Baba Benino, Lana Vodano, Merukeya, Jesus Sonia. Asano yeya, nasano yeya, aikoko yeya, Jesus Sonia. Asano yeya, nasano yeya, aikoko yeya, Jesus Sonia. Jesus amso sarvaso, Jesus duple dattaso, Jesus natya balaso, Jesus sarva kalaso. Jesus amso sarvaso, Jesus duple dattaso, Jesus natya balaso, Jesus sarva kalaso. Baba Benino, Lana Vodano, Melukeya, Jesus Sonia. Baba Benino, Lana Vodano, Melukeya, Jesus Sonia. Asano yeya, nasano yeya, aikoko yeya, Jesus Sonia. Asano yeya, nasano yeya, aikoko yeya, Jesus Sonia. Jesus puto devação, Jesus Cristo sargição, Jesus some patyação, Jesus mestre burgueção. Jesus puta devaso, Jesus Cristo serviço, Jesus some patyaso, Jesus mestre burgueso. Baba Benino, Lana Vodano, Melukeya, Jesus Sonia. Baba Benino, Lana Vodano, Melukeya, Jesus Sonia. Asano yeya, nasano yeya, aikoko yeya, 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 Jesus Sonia. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा सो मोग आणि पवित्र आत्म्या सेवा आमचे एक वर्ष सदांच तुमचे सव्वे असो. तुमचे सोने आसो. जेजू ताई मगच्या भावान आणि बहिण्यानो मनुष्याला हर एकल्याक हेरा विशयांत एक अभिप्राय असता आणि ती अभिप्राय जायते पटी बदलता. तुम्ही सांगितलं ऐकायला ना प्रो शांत म्हणचीन तुरलें पळयता ना शांत म्हणचीन तुरलें वाचली शांत न्ही सैतान म्हणटात मागीर ना रे एका काळार कितें अभिप्राय आसली शांत शांत म्हणचीन तुरलें. आतां अभिप्राय कितें जाली मनशा विशयान तुजी म्हजी आमची अभिप्राय अशी बदलल्या रे. जेजू विशयांत तुजी म्हजी आमची अभिप्राय केदें कसो बदलूंक नसो आनी जेन्ना ती बदलता ह्या बदलल्या म्हळ्यार असो अर्थ आमकां सत कळीत जावंक ना. ह्या सत आमी मानून घेवंक ना. ह्या सत आमी स्विकार करूंक ना. देखून जेजू विचारता आपल्याशी सांग कोणी कितें म्हणून दीत संवसार कितेंय म्हणून दी तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात. देखून हांगा आसल्या तुमकां तो अशें म्हणटा वो अशें म्हणटा कोणी कितेंय म्हणून दीत पूण तुका जेजू कोण कित्याक तुजो भावार्थ तुका सुटका सोडून दीत न्ही म्हजो भावार्थ तुमकां या तुमचो भावार्थ म्हाका. देखून आमच्या भावार्थांत थीर रावया. ह्या भावार्थाक आमी साक्ष जावया आनी त्या भावार्थाक साक्ष ओडवलो बाबा रिक्षान सांगलेल्या प्रमाणे पयले अनुभव आनी उपरांत त्या अनुभवाक तुवें दिजे साक्ष. पयलें जियेया आनी जियेल्ल्या जिविताक आमी साक्ष दिवया. देखून तशें जियोंक आमी सुकल्यांत जेजू लागचें आनी ती साक्ष दिवंक आमी सुकल्यांत एकामेका लागचें भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपत जरा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत विसर वायटा धरून आनी बरो सोडून आनी ती पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध
या पसव सदन संफार मरी सगळ्या देवदूतांक आणि भक्तांक अंदुम खंबवा बहिणीनो मुझे क्रमच्या सरस प्रादेवाला विनंती करत म्हणून प्रार्थना सर पदवेदा देवमची काकळूत करून सर आमची पात कामुक सनमकांस असण्याच्या जीविता पावो Sumia kaklutka, Sumia kaklutka, Krista kaklutka, Krista kaklutka, Sumia kaklutka. Soumya kaklutka. महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बाबा महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा जेसु ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेसु ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया स्वर्गीच्या बहुमंगळा बापा तुका कर्या कनिसा देवाक तुझ्या पुता जेजू तें संपूर्ण तरान वळखूंक आनी तुवें ताका धाडलाय आमची सुटका सोडवण करूंक म्हणून तो आमचो समी तुवें ताका म्हाका लायत्या लायलाय आनी अभिषेक केलाय देखून ताचेर आमचो भावाट बरोसपातीन विश्वास संपूर्ण तरान दवरून जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे इजाया प्रावतीच्या पुस्तकांतले वाचप हांव सर 50 वोल्ड 4:9 रिडींग फ्रॉम प्रॉफेट आयझाया चॅप्टर 50 वर्सेस 4 to 9 सर्वेस्परसो सेवाक तकलेल्यांक धैर्य दिवचें एक उतर सांगूंक हांवें जाणा जावच्याक सर्वेस्परा देवान म्हाका एक सिसाची जीप दिल्या एका सिसा भशेन आपणाक चीत दिवन हर सकाळीं तो म्हजो कान जागृत करता सर्वेस्परा देवान म्हजो कान उगडला आनी हांव उपराटूंक ना हांव फाटीं सरूंक ना म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली म्हजें काड व्हरतल्यांक हांवें म्हजे पोले दाखयले केडणे आनी थिंपे मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता देखून हांवें आत्मनाची पर्वा करूंक ना देखून हांवें म्हजें तोंड पत्रा सारकें घट केलां हांव लजेक पडचो ना म्हूण हांव जाणा म्हाका न्हीद करून दिता तो लगीनच आसा तर म्हजेर कोण फिर्याद करत आमी सांगता सदरे मुखार वचुया म्हजे विरोध कोणाचो दावो आसा तो म्हजे मुखार रावूं पळया सरस्पर देव म्हज्या आदाराक येता हांव गुन्यांवकार म्हणून कोण तारयत पळया सणसीन केल्ल्या वस्त्रा बसेन ते झोलून वेतले
देवाचें उतर हें देवाचे वडोपकार व्हड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नावाडता नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणटा गुड गुड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नावाडटा नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणटा व्हड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नावाडता नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणटा गुड गुड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नावाडटा नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणटा व्हडवीक ताची गायता उपकारां वाटयता व्हडवीक ताची गायता उपकारां वाटयता वर्गां मेळटोन सोम्याक म्हज्या सदांच गितां गायता अर्गां मेळटोन सोम्याक म्हज्या सदांच गितां गायता व्हड व्हड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नावाडता नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणटा गुड गुड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नावाडता नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणटा स्तुती ताची करता मोगता सोनी आळता स्तुती ताची करता मोगता सोनी आळता ताणें केल्ल्या उपकारान सदांच ऋणी रावता ताणें केल्ल्या उपकारान सदांच ऋणी रावता व्हड व्हड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नावाडता नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणटा गुड गुड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नावाडता नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणटा सेवा ताची करता कृपा ताची जोडता सेवा ताची करता कृपा ताची जोडता कालते पोणी दिबेर पडोन सोम्याक नमान करता कालते पोणी दिबेर पडोन सोम्याक नमान करता व्हड व्हड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नावाडता नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणटा गुड गुड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नावाडता नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणटा याकोबाचें पत्र अध्याय 2 वाक्या 19 म्हणसर याकोबाचें पत्र अध्याय 2 वाक्या 19 पर्यंत कन्या विनय बावडतो व्यर्थ म्हज्या भावा भयणीनो आपणाक बावडता सा म्हणटलो एक मनीस आसा म्हणचे त्या पूण त्यो बऱ्यो करण्यो आदारिना जाल्यार ताका तें कित्याक उपकारता तसलो बावडतो ताका बचाव करूंक शकतलो गी कोणी भाव वा भयण विणगी आसली विणगी आनी दिसपडतो ग्रास नासतना उपाशी पडल्यात म्हण चिंत्या तुमचे मदलो एकलो तुमकां बरें मागता उबेचें कितेंय आंगार घालता आनी पोटभर जेवा म्हणून तांकां उतरांनी मात्र सांगून तांच्या कुडीच्या गरजांक पावना जाल्यार तें कित्याक उपकारता बावडताची गजाली तशीच बावडता सवय बऱ्यो करून आसल्या शिवाय तो बावडतो जिवनातलो म्हण येत तरी पूण कोणी एक मनीस म्हणूंक पुरो एकल्याक बावडता आसा आनी एकल्याक बऱ्यो करण्यो आसात त्या मनशाक म्हजी जाप ही म्हज्यो बऱ्यो करण्यो दाखोवन म्हाका बावडता आसा म्हणून हांव रुजू करतां पूण तूं कसल्योच बऱ्यो करण्यो नासतना तुका बावडता आसा म्हणून रुजू करून दाखय देवाचें उतर हें देवाचे वडोपकार सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय सोमेस्वर जानो नावाडा सोम्या लोकानो अर्गादिया देवा सोमेस्वर जानो नावाडा सोम्या लोकानो अर्गादिया देवा सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय
सर्वेस्पराचे सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवे आसो सामर्था परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तो का सोमिया मार्कासो शुभवर्तमान अवस्वर 8 वळू 27 तावन 38 पर्यंत. Mark's Gospel chapter 8 and verses 27 to 38. जेजू विशांत पेद्रूची साक्ष. उपरांत जेजू आपल्या शिसा सांगता सेजारिया फिलिप्पी नावाच्या शहरा भोंवतणीच्या हळल्यांक भायर सन गेलो. वाटेर आसतना आपल्या शिसा लागीं तांणी विचारलें, हांव कोण म्हूण लोक म्हणटा. तांणी ताका जाप दिली, थोडे तूं स्नान जाता जुआ म्हणटात, हेर थोडे तूं एलिया म्हणटात, आनी हेर तूं प्रवाद्या मदलो एकलो म्हणटात. तो जेजू तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात. पेद्रून ताका जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त. तेदवा आपणा विशयान कोणाय ऐकीत आनी सांगी नये म्हणून जेजून तांकां कठीण ताकीद दिली. आनी आतां मनशा पोतान कस सोंसची, मतबाऱ्यांनी प्रधान याजकांनी आनी शास्त्र्यांनी ताका तिरस्कार करची, ताका जिवशी मारची आनी तिसऱ्या दिसा ताणें जिवंत उठची गरज म्हणून तो आपल्या शिसांक शिकोवंक लागलो. तितल्या पेद्रू ताका कुशीन आपोवन बेश्टोवंक लागलो. पूण तो फाटीन सरन आपल्या शिसां मुखार पेद्रूक बेश्टोवन म्हणालो, म्हजे सरशिलो पयस सरसयतना देव चिंता तशें तूं चिंतिनाय, मनीस चिंता तशें तूं चिंताय. उपरांत आपल्या शिसांक आनी लोकांक सांगता आपोवन तो म्हणालो, कोणी मनीस म्हजो पाटलाव करून कुशी व्हरता जाल्यार तो आपणाक इन्कार करूं, आपलो खुरीस उखलून घेवं आनी म्हज्या फाटल्यान येवं. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता. जो कोण आपलो जीव म्हजे पासत आनी सुवार्थे पासत होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटायता. मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जोडलोच समनिया, आनी तूं तर ताका कितें फायदो. आपलो जीव फाटीं जोडूंक मनीस कितें दिवंक शकत. ह्या विश्वासी आनी पत्की काळार जो कोण म्हाका आनी म्हजे शिकोवणेक लसता ताका मनशापोत बगेवन देवदूतां सांगता आपल्या बापाचे महिमेन येवच्या वेळार लसतलो. देवाचें उतर हे वखणी तो का क्रिस्ता. पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात. देवाचें उतर आयकून जेजू तें तुजो म्हजो आमचो खरो भावार्थ आमच्या साक्षीभरीत जिविता मुखांतर हेरांक कळोवन दी. देखून से उतर आमी चीत दिवन आयकोवया आनी उतरा प्रमाणे जियोंक आमी खुशी व्हरया. 1930 आनी 7 इसवेंत युरोपांत एक फुटबॉल मॅच चलतले. 2 टिमां थंय खेळोन आसली. चेल्सी म्हणल्यार एक टीम आनी FC म्हणल्यार आनी एक टीम. आनी तुमी जाणात फुटबॉल गेम फर्स्ट हाफ 45 मिनिट्स, सेकंड हाफ 45 मिनिट्स, म्हळ्यार सगळे मॅच 1.5 वरांचे. देखून दोनी टिमां फुटबॉल खेळोन आसतना पयलें हाफ जालें आनी दुसरें हाफ खेळटना मैदानार दो पडोवंक सुरू जालो. दो असो पडलो की सेकंड हाफ स्टार्ट जावन 15 मिनटांनी इतलो दो पडलो की त्या मैदानार एकलो आनी एकल्या दिसनातलो. मात्र न्ही तांकां तांणी पास करचो बॉल तांकां दिसनातलो आनी तो दो आनीक कठीण जालो. इतलो कठीण जालो की मागीर रेफ्रीन आनी मॅच खेळोंक जायना कित्याक बॉल दिसना, ह्या प्लेयर्स दिसनात म्हणून मॅच तांणी कितें केलें, कॅन्सल केलें. रेफ्रीन विसील पुंकली आनी म्हणाले दिस मॅच इज अबॅन्डन्ड म्हणून बंद केलें. देखून सक्कड खेळगाडी रेफ्रीन सांगलें म्हणून मैदानांतून भायर गेले. पूण गोलकिपराक हाजी खबर ना. गोलकिपराक
इतलो दो पडला की रेफ्रीन मॅच कॅन्सल केल्ले म्हणली खबर ना. तो आनी कितें गोल पोस्टा कडेन राखून आसा. गोल पोस्ट तो सांबाळून आसा. कितें म्हळ्यार रेफ्री सोयताळो ताका आयकोंक ना आनी ताच्या सांगाती खेळगड्यान सोयताळो ताका आयकोंक ना. कित्याक लोकांचो ताळो ह्या तांच्यो बोबो तांच्यांनी चड आवाज करतले. सरी सुमार 15 मिनटां तो गोलकिपर कोणीय मैदानार खेळनासतना थंयच तो गोल पोस्ट म्हणटा आमी तो राखून आसलो. पूण ताच्या सांगात्यांनी ताका सांडुल्लो. रेफ्रीन ताका सांडुल्लो. मैदानार आसलेल्या हर एकल्यान ताका सांडुल्लो. फुटबॉल प्लेयरां पैकी मुख्य कोण गोल मारतलो गी मारलो गोल आडयतलो. तर भाव भयणीनो असलोच गोलकीपर तुका आनी म्हाका आमकां एकलो आसा. तुजेर येवचे ते सैतानाचे दुस्मनाचे भान तुका म्हाका आमकां नाश करूं नजो म्हणून आमकां दीस आनी रात म्हणल्यार बरी राखचो आनी सांबाळचो एकलो गोलकीपर आसा. पूण साबार फावटी असलीच परिस्थिती ताची जाल्या. सक्कट ताका सांडून गेल्यार सक्कट ताका विसरून गेल्यार आमी आमच्या सोम्याक विसराले हांव म्हणलें सवाल. देखून आज परत्यान देवाचें उतर आयकून आनी कित चड आनी चड आमच्या भावार्थांत आमी घट जावंक तीर जावंक पळोवया. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता मार्कस शुभ वर्तमान आवस्वर 8:27 वयर कितें बरयलां. मार्क चॅप्टर 8:27. जेजू विशान पेद्रूची साक्ष. जेजू विशान पेद्रूची साक्ष. सकडांची साक्ष न्ही पेद्रूची साक्ष. देखून आतां हांगा कोणाक मुखार दवरला तुका आनी आमकां हर एकल्या कोणाक मुखार दवरला जेजूक मुखार दवरला. आतां जेजू विशांत पेद्रूची साक्ष आयकोन जेजू विशांत तुजी साक्ष कितें म्हजी साक्ष कितें. पूण पेद्रूची साक्ष कितें म्हणून समजोवच्या पयलें जेजू तांकां कितें विचारता आयका. उपरांत जेजू आपल्या शिसा सांगता सेजारिया फिलिपी नांवाच्या शहरा भोंवतणीच्या हळ्यांक भायर सरून गेलो. आतां चड वेळ चड काळ जेजू सगळे आसात कोण लोक शिस सारकें आयका. चड वेळ चड काळ जेजू सगळे आसात कोण लोक गिशीस. ते लोकांक जेजूची चड वळख आसाची की या ताच्या सांगत आसलेल्या शिसांक जेजूची चड वळख आसाची. तर संवसारी मनशांक जेजूची चड वळख आसाची की कळनासतना शुक्रार सोनवारा कळनासतना जायत्या वर्सांत कळनासतना पयस पुस्तकांतले उतार जायत्या वर्सांत आयकोन आसल्या तुका आनी म्हाका आमकां आसाची. पूण साबार फावटी आमी पळयता साबार काळ सोम्याच्या सेवेंत आशिल्लेत सोम्याच्या सांगात आशिल्लेत सोम्याक आयकल्लेत निमाणे अभिप्राय बदलितात. दोन हप्त्या पयले हांव कोण म्हण सांगना एक भयण म्हणाली जेजू भाग्यवंत न्ही जेजू पवित्र न्ही म्हणाल. हांगास कळनासतना देवाच्या उतर आयकोंक आयिल्ली भयण हांगास साबार फावटी साक्ष दिल्ली भयण हांगास सकाळां सांगता बसून देवाच्या उतर आयकोवची भयण म्हाकाच सांगता जेजू भाग्यवंत न्ही जेजू पवित्र न्ही. आज बाबून कितले पडी सवाल उदेला. आज तें सवाल जेजू तुका आनी म्हाका आमकां विचारता. ताज्या पयलें जेजून शिसांक विचारलें. कितें विचारलें. वाटेर आसतना आपल्या शिसा लागीं विचारलें हांव कोण म्हूण लोक म्हणटा. हांव कोण म्हूण लोक म्हणटात. तांणी ताका जाप दिली. शिसां कडेन विचारता लोक हांव कोण म्हूण म्हणटात. लोकांचे अभिप्राय कितें म्हजे विशयांत सारकें का. लोक संवसार म्हणजे विशयांत कितें म्हणटा जेजू विचारता. तांणी ताका अन्य धर्माचे कितें म्हणटात. ह्या शिकपी ह्या संवसारांतले कितें म्हणटात हांव कोण म्हणटात. ह्या ग्रेस्त ह्या संवसारांतले हांव कोण म्हूण म्हणटात. सवाल आसा तुजे मुखार म्हजे मुखार आमचे मुखार. कित्याक म्हळ्यार आमच्या भोंवतणी सर तर असो लोक आसा MBBS केल्ले आसात मात्र न्ही PhD केल्ले आसात डिग्री केल्ले आसात ग्रेस्त आसात इंजिनियर आसात डॉक्टर्स आसात व्हडले व्हडले शिक्षक आसात प्रोफेसर आसात. आनी जायते कितें म्हणटात तर्कचे वादविवाद करचे आसात विद्वांस आसात. तो लोक जेजू विशयान कितें म्हणटा. तांणी ताका जाप दिली. थोडे तूं स्नान जातार जुवांव म्हणटा. कोणाक सरी केला जेजूक पळोवन जुवांव बाबतीसाक सरी केला.
आज पळय आनी हें सरी करचें सोडा. हांवें हाजे पयलीं जायते शिकोवण्या सांगलां जेजूक कोणाक सावे आनी तुवें आमी सरी करूंक जायना कायले बापायक एकल्या शिवाय. त्या विशयांत वडोल शिकोवन तुमकां दिली वय म्हणून भावान बाप आनी पोत बापाक मात ताका सरी करियत शिवाय खंयच्या सांताक सांतिनेक कोणाक मरये मायक ताका सरी करूंक जायना. पूण हांगा लोक कितें म्हणटा तो थोडे तूं स्नान जातार जुवांव म्हणटात. स्नान जाता जुवांव म्हणटात. हेर थोडे तूं एलिया म्हणटात. प्रवाद्यां पैकी एकलो एलिया प्रवादी म्हणटात परतून आयला म्हणून. आनी हेर तूं प्रवाद्या मदलो एकलो म्हणटा. आनी कोणी म्हणटात ना प्रवाद्यां पैकी एकलो नांव नातलो. देखून कोणाकच भाव भयणीनो सोम्याक सरी करूंक जायना आनी सोम्याक कोणाय सरी करूंक जायना. आनी करता जाल्यार आमकां सोम्याची वळख ना. देखून आमच्या त्या कांतान ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोगताज करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची. ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोगताज करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची. म्हजी कांतारां तशी आसा म्हजे जेजू भोरी मेळना कोणी केदिन्स्या म्हजे जेजू भोरी मेळना कोणी ना कोणूच ना एकलोय ना. देखून आतां लोक कितेंय म्हणून दिता लोक कितें म्हणटा म्हणून शिसांनी सांगलें. तवळ जेजू तांकां विचारी पूण जेजू आपणा सोवे आसल्या शिसांक विचारता. कितें विचारता. पूण तुमी हांव कोण म्हणटात. तुमी म्हजे सांगता आसल्यात तुमी म्हजे सांगता भोवल्यात तुमी म्हाका आयकलां तुमी म्हाका पळयलां तुमी म्हजे सवें जेवल्यात तुमी म्हजे सवें वावर केला म्हजे सवें तुमी चल्ल्यात तर तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात. पेद्रून ताका जाप दिवन म्हळें सगळ्यांक जाप दिवं ना. पेद्रूचे अभिप्राय कितें जेजू विचार आनी दुसऱ्यांचे अभिप्राय पवित्र पुस्तकांत आसा वय म्हणून बेगीन मातेव कितें चिंता मार्कू कितें चिंता जुवांव कितें चिंता लूक कितें चिंता आनी त्या पयल्या पत्रांत जुवांव जेसोशीस कितें चिंता ह्या पावलू कितें चिंता आसा. पूण तुमी तुमचे पैकी तुमी हर एक लोक हांव कोण म्हणटात. पेद्रून जाप दिली तूं क्रिस्त. पयलो आपयल्या पैकी पयलो कोण शिसां पैकी पयलो आपयलो कोणाक मालगोड कोण. आतां मालगोड हांवूच आतां म्हणचे आतां आमी सांगत मालगोड हांवूच जेजू वळखना जाल्यार म्हाकाच धरचें हांवें ह्या मिसावान दैवीक मिसावान मालगोड हांव जेजू विशयांत आयकोन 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 सांगून सांगून उलोवन पयल्या म्हजे अभिप्राय हांवें बदल्ल्यार. जेजू पेद्रूक विचारिना शिसां पैकी सगळ्यांक विचारतना पयलो कोणाक विसरलो तो पेद्रू सांगता कितें सांगता तूं क्रिस्त. आतां ताणें क्रिस्त म्हणलें हांगा पण माथेवाच्या वांजेलांत वचोन 16 तो क्रिस्त म्हणटाना जेजू एक जबाब दिता पाटी ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 16:16 सिमोन पेद्रून जाप दिली तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. हांगा खाली तूं क्रिस्त म्हणालो पूण हांगा पेद्रू म्हणटा तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. मनशां पैकी एकलो प्रवाद्यां पैकी एकलो न्ही जिव्या देवाचो पूत जो आसा तसो हांव म्हणल्या खऱ्या देवाचो पूत. तेदा जेजू कितें म्हणालो. तवळ जेजू पेद्रूक म्हणालो भागी तूं सिमोन भागी. जेजू वळखले भागी. जेजूक देवाचो खरो पूत नीज पूत म्हणून वळखले भागी. जेजूक देवान धाडलेलो म्हणून वळखोचे भागी. जेजू सोमी म्हणून वळखले भागी. जेजू क्रिस्त म्हणून तेला आयल्लो मागलेलो अभिषिक्त जाल्लो म्हणून स्विकार करतले भागी. आनी तुमी भागी वय मू आमी भागी वय गी न्ही ना गे आमी भागी. देखून तो आसा की जेजून तेंचे म्हळें जो संवंजेला वचो 20 आनी वळ 28 जॉन 20:28 जेन्ना तोमासान जेजूक वळखोन कितें म्हणालो जॉन 20:28
तवळ तोमासान म्हळे तोमासान म्हळे मुझ्या सोमिया मुझ्या मुझ्या सोम्या देवा मुझ्या मुझ्या देवा मुझ्या देवा आणि जेजू किती म्हणालो जेजून ताका म्हळे तुवें म्हाका पळयलोय देखून पळयलो देखून तू सत मानताय तू सत मानताय निंगी पळय नासता सत मानता पळय नासतना सत मानतले कितले ते कितले बागी भागी आम्ही देवाचे उतार ऐकून जेजूक सत मानता वय मग पण तो दुभावी तो जेजूक आपडूंक खुशी व्हरता ताज्या किळ्यांच्या त्या गळ्यांत बोट घालून खुशी व्हरता कडवळांत हात घालून खुशी व्हरता पण आमकां पेद्रू बरी या आंद्रू बरी या जुवां बरी जाकोबा बरी जेजू सांगता या त्या सांग आसलें त्या भाग जेजू सांगता निंगी संवसारांत सांगता वेचें सांगता बसचें आयकुचें भाग आमकां ना पूण देवाच्या उतरा वरवीं आज हें सत तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जालां तर पळय नासतना ताका सत मानता ते कितले बागी कितले भागी आज भाव भयणी सत मानताय तर तूं बागी आतां पाटी हेच्या शुभ वर्तमानेक माथ्यो अवस्वर 16:16 देखून कितें म्हणालो सिमांव तवळ जेजू पेद्रूक म्हणालो बागी तू सिमांव योनाच्या पुता जोनाच्या पुता कित्याक हें तुका उगडापे केलें कोणी मनशान न्हय बागार सर्गींच्या म्हज्या बापान ही सर्गींच्या राजाचे गुट भाव भयण सता मिस्तर मनीस उगडापें करूं शकना सर्गीच्या राजाचे गुट मिस्तर स्वता मनशाक उगडापें करूंक जायना देखून हांगा जेजू म्हणटा पेद्रूक हें तुका उगडापें केल्लें कोणी मनशांनी न्हय बागार सर्गींच्या म्हज्या बापान सर्गींच्या म्हज्या बापान आतां जेजू विशयान सत तुका खरेंच उगडापें करचें जाल्यार हाज्या पयलीं हांवें सांगलें लुकास एवंजेला वचो 10:22 पुता विशयान कोणाक कळीत आसा बापा मात कळीत आसा आनी बाप कोणाक खुशी व्हरता तांकां मात्र ऐका लूक चॅप्टर 10:22 कितें म्हणटा जेजू सगळे म्हज्या बापान सगळे म्हज्या बापान म्हजे अधीन केला पूत कोण म्हणून बापा शिवाय हेर कोणच नेना बाप कोण आणि बाप कोण म्हणून पुता शिवाय आणि कोणाक पूत बापा विशयांत कळीत करूंक खुशी व्हरता ताचे शिवाय कोणच नेना देखून सांगा जेजू म्हणटा सिमांव जुवांच्या पुता हें तुका उगडापें केल्लें मनशान सर्गींच्या म्हज्या बापान तरी हें सत तूं मानून घेता जाल्यार हें सत तुका उगडापें करता हें सत मानून घेवंक तुका वाटुक्ती करता सर्गीचो बाप हाज्या पयलीं आमी जायते फावटी आयकलां वय मू हांवें धाडलेल्याक तुमी इस्त ताजी मानता ती जुवांस एवंजेला वचवर 6 आनी 29 जॉन चॅप्टर 6:29 बाप कितें खुशी व्हरता जेजून तांकां जाप दिली देवान धाडलेल्याक तुमी सत मानी देवान बापान धाडलेल्याक तुमी सत मानदी इस्त ताका मानता ती करनी तुमी सत मानतात की पळय मू इस्त देवाक म्हळ्यार बापाक सत मानता पुताक सत मानतना बापाक मानता ती करणी आता तुझ्या आनी म्हजें जिवीत कितें जायचें कोणाक आमी मानवाचें देवाक मानवाल्या मेळटे लिश जेजूक वळखाल्यार लिशान देवाक मानवाल्यार मेळटे लिशान जेजूक वळखाल्यार देखून आमकां शांती जेजू कोण वळखाल्या तांकां शांती आनी हांगा पेद्रू वळखालो आनी 6 शिसांच्या नांवान ताणें जाप दिली जावंक पुरो पूण हेर शिसान थंड आसले वय मू आतां मुखेल्यान वय म्हणटाना दुसऱ्यांक न्ही म्हणूंक जाता की वय की न्ही पेद्रून वय म्हणटाना धैर्यान जाप दिताना न्ही गे हेरांनी न्ही म्हणूंक जाता की त्या दाळा जेजू कितें म्हणटा हें कोणाकच तुमी तेद्वा आपणा विशयांत कोणाकी ताणी सांगी नाये म्हणून सांगनाकात कित्याक म्हळ्यार आतां मागीर मारचें म्हाका आतां मारूंक आसा ताजो वेळ येवंक ना आतां जेजू म्हणे न्ही जेजू सबारकाड सांगला न्ही कोणाक सांगनाका हांव चिंत पडलो कोणाक सांगनाका आमी साक्ष दिजेकी नाका जाल्यार बरेंपण हेरांक कळय जेगी नाका पूण जेजू तशें कित्याक म्हणटा मागीर म्हाका उगडापें जाल्लें सत त्या दाळांत कळयलें जाल्यार ताजें मिसांव संपूर्ण जातें ना आनी ताका बापा विशयांत सगळीच्या राजाची सुवार्ता परगट करूंक आसली देखून तें सगळें जाता पर्यंत कोणाक सांगनाकात नाल्यार पयलेंच फातर घेवन येतात तालवार घेवन येतात ताका पयलेंच कुर्सार मारते आसले सगळीं स्वता मिस्तर गोट सर्गींच्या राजाची ती सुवार्ता बरी खबर दिवच्या पयलेंच देखून जेजू कितें म्हणटा तेद्वा आपणा विशयांत कोणाकी ताणी सांगी नाये म्हणून जेजून तांकां कठीण ताकीद दिली
कित्याक ताकीद दिली मुखार आमकां आयको मेळटा ऐका जेजू आपल्या मरण आणि जिवंतपणा विशयांत उलयता आपल्या शिसांक पयलेंच तो सांगता तुम्ही आतां सांगल्यार लोक चिंतू पुरो हांव देव जावन आयला देखून देवाक मनीस जाल्ल्या देवाक कश्ट आसूंक नजो कश्ट मात्र न्ही कितें मरण या आनी कितें ताका ताचो पाशांव न्ही देखून जेजू पयलेंच आपल्या शिसांक सांगता शिसांक खबर ना हें पळय जावंक आसा सुवार्थ परगट जाल्या उपरांत जेजून हें सगळें सोसूंक आसा कुरीस व्हावूंक आसा सर्वांच्या पातकां खातीर आपणें मरोंक आसा कुर्सार उमकाळोंक आसा म्हणून शिसांक खबर ना शिसांनी खाली पळयलें ताज्या जापां आनी हो जापां करन वयर येता आमी चिंतलें पूण हांगा जेजू कितें म्हणटा आयका आणि आता मनशा पुतान कश्ट सोसची मातबऱ्यांनी प्रधान याजकांनी आणि शास्त्र्यांनी ताका तिरस्कार करची पळय हांगा पेद्रून स्विकार केलो पूण हांगा जेजूच म्हणटा मातबारी प्रधान शास्त्री याजकांनी आणि प्रधान शास्त्र्यांनी याजक ताका तिरस्कार करची तिरस्कार करचे हांगा तिरस्कार करतले आसात स्विकार करतले आसात आतांच्या काळार जेजू संपूर्ण स्विकार केला जुदेवान स्विकार केलाय ना आतांचे शास्त्री हांवें कालच्या शिकवण्यान सांगलें म्हजे आसा तो व्हिडिओ आतांचोच बाप साहेब म्हणटा ते मागतात देवा कडेन आमी मागचें देवा कडेन सगळ्यांनी मागचें देवा कडेन सगळे मागतात एकाच देवा कडेन म्हणून ताका जाप दिल्या ताणें मारी इमॅन्युएलान हेरां बरी जेजून पाता केला गी हेर जेयल्या बरी जेजू जेला गी हेरांनी बापाची वळख दिल्या गी हेरांनी मनशा कोळा खातीर रगत वारयलां गी मागीर आमकां आयको मेळटलें हेच्या पयल्या वचपांत जेजूचो त्याग आनी जेजू कितें म्हणटात तें बलिदान कोणायकी सरी करूंक जायना भाव न्हू कोणायकी सरी करूंक जाय खंयच्या सांता सांतेनी सरी करूंक जायना हांगासर पाटी येवया मागीर आमी आमकां सारकें समजतलें देखून आतां पयल्या वचपाक या इजाया अवस्वर 50 आनी 4:9 एक वयर कितें बरलां सर्वेस्पर सो सेवक सर्वेस्पर सो सेवक सर्गीच्या बापा सो सेवक सर्वेस्पर सो सेवक इजाया पयलेंच प्रवाद करून सांगता कसो आसा कितें करता कितें करूंक आसा ताका आयका तकलेल्यांक धैर्य दिवचें तकलेल्यांक धैर्य दिवचें एक उतार सांगूंक देखून हांवें म्हळें तकलेल्यानो येया एरगडोक तकलेल्यानो येया तुमकां विशव मेळ बिवकुऱ्यानो येया धैर्य जोडूंक तकलेल्यानो येया तुमी धैर्य तकलेल्यांक एक धैर्य दिवचें एक उतार धैर्य सांगूंक दिवचें उतार कश्ट जाल्यांक धैर्य दिवचें उतार कश्ट हांगा अंत न्ही कश्ट हांगा सुरवात मात्र कश्ट पडत दे सुका सिकादो कश्टा नंतर मरणा नंतर कितें राखून आसा तुका म्हाका आमकां ससनाचें सुख देखून जायते फावटी तुमी आयकलां हांगा माजा जाल्यार थंय साजा हांगा साजा जाल्यार थंय माजा जायते फावटी आयकलां देखून आतां वास तकलेल्यांक धैर्य दिवचें तकलेल्यांक धैर्य दिवचें एक उतार सांगूंक एक उतार सांगूंक हांवें जाणा जावच्याक सर्वेस्परा देवान म्हाका एका शिसाची जीब दिल्या शिसाची जीब एका जेजूत म्हणजे बापाक एक शीस म्हणल्यार बरी बापाचो शीस म्हणल्यार बरी तितलो खालतो जालो तितलो विदेय जालो काल आमी आयकलां कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो कितें जालो खालतो जालो आनी विदेय जालो वाच ती वळ फिलिपिकारां पडल्या पत्रां वचो 2 आनी वळसो सैमान तो देव तरी त्या समासंपणाक तो लपदोन रावलो ना पगार मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच खालतो कर मरणा पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विदेय जालो देखून सरस्पर असो सेवाक एक सेवाक दन्याक विदेय जाता की ना एक खरो सेवाक एक बरो सेवाक दन्याक विदेय जाता की ना विदेय जाल्यार मातो सेवाक नाल्यार गेट आवट कोणी तो सेवाक जावं दे आपल्या दन्याक विदेय जाल्यार मातो आनी जेजू संपूर्ण तरान बापाक विदेय जालो आमी आयकलें कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो देवाक विदेय जालो आतां पाटी एका शिसा भाशेन आपणाक चीत दिवंक
हर सकाळी तो म्हजो कान जागृत करता. न्ही तो कोणाक आयकतलो? लोक जेजूक आयकतलो जाल्यार जेजू कोणाक आयकतलो? देखून एक सेवाक वचून दुसऱ्यांक काही खबर दिता जावं पुरो, पूण त्या सेवाकान पयलें कोणाक आयकचें? एक मॅसेंजर आतां गब्रियल बडो मरी एक इस्बी हाडून येता वय मू. गब्रियल बडो मरी एक इस्बी हाडून येता वय मू. तो संदेश कोणे? गब्रियल बडो आसूं की देवा आसूं? तो देवाचो संदेश घेवन आयलो वय मू. गब्रियल ताचो संदेश दिना, हांगा जेजू ताचो संदेश दिना, बापाचो संदेश. म्हज्या एका कंतार आसा न्ही, ताळो आपल्या सेवाकाचो संदेश देवास, सर्गीतावन धाडलो ता संदेश मोगास. ताळो आपल्या सेवाकाचो संदेश देवा, सर्गीतावन धाडलो संदेश मोगास. देखून एका शिसा भाशेन कितें वाचलें तुवें? एका शिसा भाशेन आपणाक चीत दिवंक हर सकाळी तो म्हजो कान जागृत करता. आनी तो बापाक आयकतलो. देखून जेजूक वळख केल्या तुवें आनी हांवें आमी आयकाचें कोणाक? आयक तूं बापाक, आयक ताच्या पूत, आयका तुमी देवा बापाक. आयक तूं बाप, आयक ताच्या पूत, आयका तुमी देवा बापाक. देवाचें उतर सांगता चीत दिवन तो आयकतलो, एका शिसा बरी तो कान दितलो. आनी सर्वेस्परा देवान म्हजो कान उगडला. देखून ताणें चीत दिवन आयकल्या वरी ताजे कान उगडल्यात म्हळ्यार केदाळे उक्ते दवरल्यात. हाच्या पयलीं आमी आयकलां न्ही गे, उलोवंक सवकास आयकूंक. जाकोबाचें पत्र वाचून 1:19, जेम्स चॅप्टर 1:19 कितें म्हणटा? म्हज्या अतिमोगाच्या भावा भयणीनो, अतिमोगाच्या भावा भयणीनो, इतलें तुमी बरें करून जाणा बरें करून जाणा जाया. हर एक मनशान जाय जय आयकूंक सुटसुटीत, आयकूंक सुटसुटीत, पूण उलोवंक सवकास, राग करूंक सवकास. देखून वडोला आमी गायलें, बाबा भयणीनो ल्हाना व्हडानो मेळोंक येया जेजू सोमिया. बाबा भयणीनो ल्हाना व्हडानो मेळोंक येया जेजू सोमिया. आसून येयात नासून येयात आयकूंक येया. आसून येयात नासून येयात आयकूंक येया. हांगा आयल्या वेळार सरस्परान कशें जेजूचे कान उक्ते दवरले, उगडले, तशें तुजे आनी म्हजे आमचे कान देवाच्या उतरांक आमी उगडीत जाय. देखून सभारपूट कितें जाता, आमी येता बसता पूण चीत दिना. आमी हर एका शिकोवण्याक चीत दिल्यार आमकां दुबाव ना. कित्याक म्हूण देवाचें उतर आमकां आड वाटेक व्हरता की सारक्या वाटेक वच? सारक्या वाटेन चलयत. पूण सभारपुटी एक कितें आयकून आनी कितें न्ही तुमी आयकलां न्ही, एक पाद्र्या पळय एका रितेरेंत आमच्या भावा जिल्सानाक बरें पळयलां ताणें खुद्द पळयलां. पयलें पाद्र्याप आयलो खंय देवाचें उतार दिवंक, आनी पाद्र्याप देवाचें उतार दितना एकलो न्हिदलो खंय. आतां न्हिदल्या उपरांत पाद्र्यापाचें शिकोवन जालें, एकलो ब्रदर आयलो खंय. ब्रदर तिका व्हडल्यान भोब मारतना वो उठलो. अरे आतां पाद्र्याप आलो, आतां कसो ब्रदर जालो म्हूण चिंता खंय. आतां पाद्र्याप आसलो, आतां लोभ आसलो, हाजो लोभ खंय मायाक जालो. आतां पाद्र्याप आसलो, आतां हो ब्रदर कसो जालो. साबारपटी अशें जाता. कित्याक आमी केदां म्हणचें बॉडी प्रेजेंट मायंड, बॉडी प्रेजेंट मायंड. आमी कुडींत हांगा हजर संपोवन आमचें मन खंय इंगी भोवन आसा. तशें जावनूच पूण जेजू तसो न्ही. कितें आयकलें ताणें ताजे कान उगडले. कितें वाचलें तें सरस्पराक सर्वेस्परा देवान म्हजो कान उगडला आनी हांव उपराटोंक ना, हांव पाटी सरोंक ना. आमी खरेंच देवाच्या उतरांक चीत दिवन आयकल्यार आमी उपराटना. देवाच्या उतराक खरेंच आमी चीत दिता तर म्हळ्यार स्टेप बाय स्टेप उपराटची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतर कोण उलयता. आतां सांगलें ताळो आपल्या सेवाकांचो संदेश कोण आसो. देवाचे उतर देवूच उतरा रोपार. देखून उपराटोंक ना. अभिप्राय जावं हांवें जायते सांगलां, म्हजी अभिप्राय जाल्यार तुमी उपराटेत वय मू. म्हजी अभिप्राय जाल्यार तुमी उपराटत. देवाचें उतर एक सांगता आनी हांव आनी एक सांगता जाल्यार तुमी.
पूण देवाचे उतराक आमी उपराटोंक ना म्हणटा तो देवाच्या हाका ताळ्याक उपराटोंक ना म्हाका मारतेल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली देवाच्या उतरान बरोवन आसा मागीर तुमी आयकलें न्ही मागीर आयकतले आतां जेजू आपल्या शेसांक पयल्यान सांगता आतां वाचून काड आतां पाटी वच आयच्या शुभ वर्तान अनेकांनी वाचते मुखार कितें म्हणटा प्रवाद्यांनी सॉरी मतबाऱ्यांनी प्रधान याजकांनी ताका तिरस्कार करची आनी तिसऱ्या दिसा ताणें जिवंत उठची गरज म्हणून तो आपल्या शिसांक शिकोवंक लागलो आनी ती येवजनांत आसा बापाच्या येवजनांत आसा ती येवजन बदलूंक जायना देवाची खुशी बदलूंक जायना भाव भयणीनो देवान तुज्या विशयान म्हज्या विशयान कितें येवजन घालून जाल्यार तें येवजन परिपूर्ण जावंकूच आसा आनी जेजू विशयांत बापाचें एक येवजन आसलें गे ना देखून आतां पाटी आनी वस कितें म्हणून बरयलां म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली मार लागी ना ताका जर्मांदांनी मार लागी ना तिंपी उडयल्या गी ना निंदा केल्या गी ना खेळकुलां केल्यान गी ना ताच्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट सेंसला गी ना ताका विनगो केला गी ना ताका भले न्ही कडोळ तें केला गी ना हात पांय हें तांणी केळ्यांनी कुरसायलां गी ना हें केदाळा जेजू येवच्या पयल्यान थंय जाय मारी पात जावचें आसा पळय न्ही गी देवान पयलेंच तें निर्मिलां देखून बरें येयलां भुमी आकाश अंतरतली म्हजी उतरां देखून बरें येयलां पयलेंच देवान कितें उसारलें बरें येयलां आनी तें जावंकूच आसा आनी जालें जेजू तें जावंक आसा म्हण जेजू आपल्या शिसांक सांगता मात्र न्ही म्हजे काडवडतेल्यांक हांवें म्हजे पोले दाखयले केण्या आनी तिंपये मुखार देखून जेजून दाखयले मात्र ताणें आमकां सांगलां एका पोल्याक मारल्यार आनी एक पोलो ताणेंच दाखयलो ताजे काडवडतेल्यांक ताणें पोले दाखयले वडा आनी की वडा मागीर आमकां आयको मेळटलें दुसऱ्या वाचपांत जें सांगताय तें कर उलयताय तशें जिये खाली उलयल्यार पावना भावार्थ आसा म्हणून तो भावार्थ करणे आनी दाखय जाकोब सांगता केण्या आनी तिंपये मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना ताच्या तोंडार तिंपी उडयली देखून हांगा वस्त्रेत्र वेळा आमची राज्य संधान आसा न्ही एकामेका आमी भोगसूंच्या पयलें हांव सांगता न्ही ती ताणें तिंपी ताणें स्विकार केली कित्याक ताणें कोणें बुरशें उलयलां गी तो पोजडे उलयलां गी गाळी येतल्यात गे ताणें तो कोणाक दुरसा लागी कोणाक कितें रागान बेश्टेलां गी पूण ती तिंपी ताणें स्विकार केली कित्याक आमी आमच्या जिबेन तोंडान केल्लीं सर पातकां आमची पातकां धुवन काडच्या खातीर ते पुराय कितें ताज्यो केबडायो ताज्यो निंदा ताजीं केळकुळां ताणें आयकलीं ताणें कोणाकी वायट केलां गे पूण आमच्या खानांनी आयकल्लें पोजडें बुरशें मेळ्ळें बासकाळपणाचें सगळें आयकल्लें तें पुराय खाण नितळ करच्या खातीर ताज्या दोळ्यांची दिश्ट वायट आसली गी सारकी आसली वय मू ताज्या दोळ्यांच्या दिश्टीन तो वायट पळयतालो गे सगळ्यां थंय कितें पळयतालो आनी सगळ्यांक बरें करूंक तो पळयतालो जाल्यार ते मस्तका तावन ते किळे काले म्हणटात ते कांटे रोमोन रोमोन ताज्या दोळ्यांत रिकोन रगात भायर सरतले कित्याक तुजी आनी म्हजी आमची दिश्ट खोटी दिश्ट त्या दिश्टी वरवीं केल्लीं सर पातकां अपराध सगळे भोगसूंच्या खातीर धुवन काडच्या खातीर ताजे दोनी हात केळेले पांय केळेले कित्याक ह्या हातांनी केल्लीं सर आमचीं वायट कामां धुवन काडच्या खातीर ह्या पांय काडून खंय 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 गेले आमी वचोन वचो जाल्ल्या जाग्यार देवाक अपमान केला तो वचोना तो गेल्ल्या कडेन देवाचें रास ताणें प्रकट केला देवाक बापाक ताणें प्रकट केला पूण आमी हे पांय काडून देवातान पयस गेल्या आनी देवसाराक लागीं सरल्या देखून आमची सर वायट साल नितळ करच्या खातीर ताजें कडवळ उक्तें केलें कित्याक ताज्या काळजांत कितें राग द्वेश अगे मोसर अहंकार गर्व आसलो गी पण आमच्या काळजांनी देखून ताज्या काळजांत तो अंतरल्या उपरांत ताज्या काळजांत कितें वाळटा रगत आनी उदक वाळ्ळें कित्याक सूख आनी म्हाका आमकां संपूर्ण तरान धुवन नितळ करूंक साबार जाणांक हें सगळें जाणी सोंसचें पडलें सर मनशाकुळाच्या सर काळाच्या सर्वांच्या सर पातकां खातीर देखून कोणी केल्लें ना बाबा अशें कोणी मनशाकुळा खातीर मनशाच्या पातकां खातीर कोणी आसा की खंयच्या धर्माचो देव असो कश्टाल्लो आसा की सांगा देखून ताणें सांगलें खंयच्याय धर्माच्या कोणाक जेजूक सरी करिनाकात आनी कोणी सरी करता जाल्यार तें सत मानिनाका कित्याक तुमकां देवाचें उतार प्राप्त जाला जावं पण आमच्या इगज मातीचे वडीलच सरी करतात
पूण तुवें आनी हांवें पेद्र बरी जाप दिवंक जाय कोण कोण देखून तो त्या आदल्या हप्त्यांत आमी गायलें न्ही कंतार साबार त्या लंबू तुम्ही ऐकले मग जय जय येसु जय जय येसु जय जय येसु जय निमगे जय जय येसु जय जय येसु जय जय येसु जय अल्फा ओमेगा जय निमगे सृष्टिकर्ता जय निमगे आदियु अंत्ययु जय निमगे ಈಗಲೂ ಆಗಲು ಜಯ ನಿಮಗೆ ಒಳ್ಳೆಯ ಕುರುಬ ಜಯ ನಿಮಗೆ ಪ್ರೀತಿಯ ಗೆಳೆಯ ಜಯ ನಿಮಗೆ ಆತ್ಮಸ್ವರೂಪ ಜಯ ನಿಮಗೆ ಸತ್ಯ ಸ್ವರೂಪ ಜಯ ನಿಮಗೆ ದೇವಕುಮಾರ ಜಯ ನಿಮಗೆ ಪರಲೋಕ ರಾಜ್ಯ ಜಯ ನಿಮ್ಮ ದಿವ್ಯ ತೇಜ ಜಯ ನಿಮಗೆ ಕರುಣಾಸಾಗರ ಜಯ ನಿಮ್ಮ ಸತ್ಯ ಮಾರ್ಗ ಜಯ ನಿಮಗೆ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ರಕ್ಷಣಕರ್ತ ಜಯ ನಿಮಗೆ ಜೀವದಾಯಕ ಜಯ ಜಯ ಯೇಸು ಜಯ ಜಯ ಯೇಸು ಜಯ ಜಯ ಯೇಸು ಜಯ ನಿಮಗೆ ಜಯ ಜಯ ಯೇಸು ಜಯ ಜಯ ಯೇಸು ಜಯ ಜಯ ಯೇಸು आणि काय आसा म्हज्या भावार्थाची साक्ष ते तुका अंतरान लंब आसा ही म्हज्या भावार्थाची साक्ष जेजू विशयांत आज भाव भयणीनो तुमच्या भावार्थाची साक्ष तुमी दिस अशी दिसय की कितें म्हणटात कन्विक्शन म्हणचे हांवें कालची शिकोवण आयकून त्या पाद्र्यापण म्हाका जाप दिल्या काल शिकोवणेन बारीक सॉफ्ट समाधानेन बरें दाखले दिवन तुमी उलयल्यात म्हणून हांवें बाबा रोशनाक सांगतना वय केदाळ तुमी बरें कर सगळ्यांच्या काळजांत रोमच्या बरी काल एकदम सॉफ्ट आशिल्ल्यात पाद्र्याप उलयल्या बरीत उलयल्यात म्हणालो आमच्या पाद्र्याप उलयल्या बरीत उलयल्यात म्हणालो तुमच्या पाद्र्याप उलयता ताका होमिली म्हणटात होमिली आनी हांगा उलयतना होमिली न्ही सरमन सरमन म्हळ्यार कळ्ळें हां वय तिके वय पूण म्हजी भलायकी ह्या दिसांनी इल्ले म्हाका ताळ्याची इल्ली दोस आसा देखून आमी जाता तितले पूण जायत्यांक सॉफ्ट उलयल्यार भोव बरें लागता न्ही गे भोव बरेंच पूण कितेंय उलय तूं पूण त्या उलोवण्याक साक्ष जा जेजू विशयांत उलय पूण त्या उलोवण्याक तूं साक्ष जा आनी कितें जालें म्हणजे केन्नाक आनी तिंपे मुखार हांवें म्हजें तोंड पळोवंक ना सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता आतां इतलें तो सोंसल्या रे हांय करूं ना हूंय करूं ना न्ही गे मारूंक गोंयच्या शेळये बरी न्ही गे उगूच रावलो न्ही गे कित्याक आतां कितें म्हणटा देखून हांवें कोण कोण म्हज्या आदाराक येता सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता तशेंच तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत वडोलान सांगलें त्या गोलकिपरा बरी सकडांनी तुका सांडल्या रे सकडांनी तुका पयस केल्या रे कोण तुज्या आदाराक येता कोण तुज्या म्हज्या आमच्या आदाराक येता ओ संवसार तुका सांडीत रे हांव सांडचोना तुका हळमोनीस तुका करीत अनाथ अनाथ न्हय म्हाका ओ संवसार तुका सांडीत रे हांव सांडचोना तुका हळमोनीस तुका करीत अनाथ अनाथ न्हय सरेस्पर म्हज्या आदाराक येता खंय जावन येता म्हाका आदार किर्तन 120 आनी 1 वळी एक कितें म्हणटा खंय जावन येता तुका म्हाका आमकां आदार वाच ती वळ पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता म्हणजे सियोनाचेर म्हणजे सर्गाचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय जावन येता म्हजो आदार खंय जावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परा जावन येता म्हजो आदार जेजू की आयिल्लो आदार कोणा जावन खंय जावन तो जाणा ताजी खुशी करता जाल्यार भाव भयण तूं आनी हांव ताजो आदार तुका म्हाका आमकां आसा सर्वेस्परांतून येता म्हाका आदार वास मुखार सरस्वती म्हज्या आदाराक येता देखून हांवें अकमानाची पर्वा करूंक हांगा भोगसाण्या विशयांत शिकोवन दितना केदार सांगचें पारीकपण घेवचें म्हाका सोडा म्हणटा कोण आनी पारीकपण घेतलेल्यांचें सरस्पर पारीकपण घेतलो म्हणटा कोण सिराकाच्या बुकांत आवस्वर 28 आनी वळू मुखार एका 2 आनी 3 कितें म्हणटा सिराक चॅप्टर 28 वर्स 2 and 3
तुझ्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बक्षी आणि तू मागणे करता तेतना तुझी पातकां बक्षतली. एक मनीस दुसऱ्या सोराक धरून आसा जाल्यार ताच्यान सर्वेस्परा लागीं काकुळट कशी मागूंक जाय. पहिली वळगी तरी पातकी तांकां वेंग मारता. सर्वेस्पर फारीक फोन घेतलो कित्याक तो ताच्या पातकांचे लेख दवरता. सर्वेस्पर सेवा कविशांत कितें बरयलां? देव म्हज्या आदाराक येता मात्र न्ही देखून हांवें अकमानाची पर्वा करूना. कोणी दुर्स जाल्यार हांवें पर्वा करूना. कोणी म्हाका म्हजो तिरस्कार केल्यार हांवें पर्वा करूना. कोणी म्हज्या विशयान कितेंय उलयल्यार वायट उलयल्यार हांव पर्वा करिना. कित्याक कोण म्हज्या आदाराक येता? आनी पारीपण कोण घेता? देखून सरस्पराचें खरें काम तूं करता जाल्यार सरस्पराचो खरो सेवाक तूं जाल्यार तुवें हांवें कांय करूंक ना. आमी शांत रावूं. बोट सयत आलोवची गरज ना. सगळें कोण करता? इजायासाच्या बुकांत वचून 50:4-17 कितें म्हणटा? तुजे विरोध वापरलेले हर एक हातर कितें करतालो? ऐका सरस्पर देव. आयसाया 44:17 तुजे विरोध वापरूंक केल्ले कंचेंस हत्यार सफळ जावचे ना. तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीब फटकेरी म्हूण तूं रुजू करतली. आनी तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीब फटकेरी म्हूण तूं रुजू करतली. फटकेरी म्हणून देवस रुजू करतलो. हे सर्वेस्पराच्या सेवकाचे सुभाग. म्हजे वरवीं तांकां सडवण मेळटली म्हणटा सर्वेस्पर. सरस्परांतल्यान तुका आदार मेळटलो. सरस्परांतल्यान तुका सुटका मेळटली. देखून वयर बरयलां न्ही सुरू कितें बरयलें तें वयर सुती वळेच्या पयलें आयसाया 50:4 वयर कितें बरयलां? सर्वेस्पराचो सेवाक न्ही. खंयच्या संस्थाचो सेवाक, खंयच्या सेवकाचो सेवाक, खंयच्या धन्याचो सेवाक, खंयच्या वडिलाचो सेवाक. सर्वेस्पराचो सेवाक सरस्पराच्या हातान तुका तुवें घालाय तर ताणें तुका विंचून काडना तर. हांवें सांगलां तुमकां विंचून म्हाका काडलाय करपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केलाय. विंचून म्हाका काडलाय करपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें. ताणें विंचून काडलां जाल्यार भाव भयणीन सगळें ताजें काम. फाटल्या 30 वर्सां हांव निश्चिंत निर्भेद कांयच हांव काल म्हणटात टेन्शन घेना. हांवें सांगलें हें काम म्हजें न्ही, हें काम ताचें. तो चलोवन व्हरता. हें येवजेन ताचें. पण आमकां आमी कितें करीचें? संपूर्ण ताणें समर्पीत करीचें. ताज्या कुशेक ताज्या येवजनाक आमकांच ताज्या हातांत घाल्यार तो चलयत. कश्ट येतीत, अकमान जायत, तिरस्कार जाता. पण हांगा कितें म्हणटा सरस्पराच्या सेवकान त्या विशयान गण्य करूंक ना. देखून हांवें म्हजें तोंड पात्रा भशेन घट केलां. हांव लजेक पडचो ना म्हूण हांव जाणा. ताचे पयलींची वळ देखून हांवें अकमानाची पर्वा करूंक ना. कोणाच्या अकमानाची पर्वा करूं ना. कोणाच्या तिरस्काराची हांवें पर्वा करूं ना. कोणी कितें म्हळें म्हज्या विशयान कितें पोराय नाका जाल्लें उलयतात हांवें खंयच्याचीच पर्वा करूंक ना. बदलाक देखून हांवें म्हजें तोंड फातरा भशेन घट केलां. व्हडल्यान आमी उलयतना एक प्रस्ताव काडलो आमी. आमच्या मदें आसा न्ही बावल्यांसी वैमू खावाना बरयता वय की न्ही. तो कसो आसा? ताजे इतल्याक शांत आसता वैमू. ताजो बापूय शांत आनी ताजो बापलो आनीक शांत. हांव ल्हान भुरगो आसतना हांव तांकां वळखता. म्हणजे मांयचें कुळार खंय ताकोडे इगोजींत शांत. आतां हो जाले भाव कोणा कडेन येता बरें बसता उलयता. चुकून उलयचे लांगयचे ताणें वयर आमच्या विक्रमा बरी. विक्रमी तसोच न्ही. तो आक्रमांक विक्रमा. तो आक्रम न्ही. पाकिस्तानाचो एक फास्ट बॉलर आसा. कोण तो? वसीम अक्रम. स्लो बॉलर की फास्ट बॉलर? भाव ताच्या बॉलिंगाक बेतले हय एकदम फास्ट. तशें न्ही. हांगा काल म्हणटा थंड शांत. तोंड पात्रा भशेन घट केला. पात्रा बरी कोणाक कितें करूं जावना. म्हळ्यार तो पाटीन जाप दिवंक ना म्हणून.
हांव लजेक पडचो ना म्हूण हांव जाणा. वय ताजी खेळकुळां केली, निंदा केली, ताका विणगो केलो, ताका जर्मानांनी मारलो, तिंपी उडयली, हांव बारा दी कुरीस ताज्या कांद्यार दिलो, सगळ्यां मुखार ताका लजेक केलो. पूण हांव लजेक पडचो ना म्हूण हांव जाणा. म्हाका नीत करून दिता तो लागींच आसा. वळ्यांनी कसलो भावार्थ बरोसो पातेनी विश्वास देवाचेर बापाचेर. म्हाका नीत करून दितलो एकलो आसा, म्हज्या पक्षान झुजतलो एक आसा, बारीकपण घेतलो एकलो आसा, म्हाका राखतलो सांबाळतलो एकलो आसा. आज भाव भयणीनो दुसऱ्यांक कोणाय ते आमी अशें पळयना, ते शांत कितें म्हणटात व्यक्तित्व कोणाय ते आमी पळयना, कोणा ते ना ते तितून पर्यंत जेजू तुका आनी म्हाका आमकां पळया न्ही साक्ष जाला हर एका उतराक. मागीर आमकां आयको मेळटलें ताणें उसारल्या हर एका उतराक तो साक्ष जाला, ताजें जिवीत प्रत्यक्ष जाला, ताजें बरेंपण प्रत्यक्ष जाला, ताजें भाग्यवंतपण प्रत्यक्ष जाला, ताजें पवित्रपण प्रत्यक्ष जाला, ताजें विधेयपण प्रत्यक्ष जाला, ताजें सादेपण प्रत्यक्ष जाला. खंयचें जावना जाल्यार सांगा, जालां की ना संपूर्ण तर. तर म्हजेर कोण फिर्याद करीत आमी सांगता सदरे मुखार वचुया. म्हजे विरोध कोणाचो दावो आसा तो म्हजे मुखार रावो. पळयांनी कोण ताका कितें करीत गुन्या मुखार करीत. आनी पळया सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता. हांव गुन्यांवकार म्हूण कोण थारयत. पळया साणशीन केल्ल्या वस्त्रा भाशेन ते जोरोन वेतले. 8वी वळ परत वास. म्हाका नीत करून दिता तो लागींच आसा. म्हाका नीत करून दिता तो लागींच आसा. कोण ताजी नीत करता. हाज्या पयलीं जायते फावटी सांगलां कोण कोण आमची नीत करता जर्ती करता म्हणून आमी भिवची गरज. तुजी म्हणजे आमची जर्ती करचो नीत करचो एकलो आसा. कोण तो जेजू. ती पदवी जेजू दिल्या वय मू. देखून कोणी तुजी म्हजी आमची नीत केल्यार आमी भिवची गरज ना. आमी कोणाची नीत करची गरज ना. करची कोणाक सोडा. बारीकपण घेवचें म्हाका सोडा. नीत करची म्हाका सोडा. जर्ती करची म्हाका सोडा म्हणटा सरस्पर मुखार. तर म्हजेर कोण फिर्याद करीत आमी सांगता सदरे मुखार वचुया. म्हजे विरोध कोणाचो दावो आसा तो म्हजे मुखार रावो. पळया सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता. परत परत सांगता सरस्पर सेवाक ताजो भावार्थ बरोसो फातीन विश्वास संपूर्ण तरान सरस्पराचे धाडलेल्याचे. सरस्पर म्हज्या आदाराक येता. हांव गुन्यांवकार म्हूण कोण थारयत. पळया मनशान कितलोय गुन्यांव मांडल्या रे भाव भयणीनो सत कोण जायना. साबारपुटी आमी भियेता मनशांच्या गुन्या काय म्हणटात गुन्यांवाक म्हळ्यार जट्टेक या नितीक. तो कितें म्हणटा वो कितें म्हणटा. आतां आमच्या समाजान मात न्ही राजकीयांत जाल्यार कितल्या जाणांक जैलांत घालां कांयच तांणी वायट आदारूंक ना. पूण काल तो राजकीय फुडारी दिल्लीचो चीफ मिनिस्टर भायर आयला. ताका जैलांत सुटका मेळ्ळ्या आनी ताणें स्टेटमेंट दिलां म्हजे सांगाता म्हजो देव आसलो देखून ताणें म्हाका भायर काडला म्हणटा तो. तुमचे मागणे उक्त्यान सांगलां तुमचे सर्वांचे मागणे मात्र न्ही म्हजे सांगाता हांव एकलो नातलो जैलांत म्हजो म्हाका रचलेलो देव आसा ताणें म्हाका भायर काडला म्हणालो. सुमार 6 म्हयने उपरांत. पूण हे 6 म्हयने ताका थंय सोंसीचे पडले. हाज्या पयलीं तुमकां सांगिल्लें एकलो कैदी जैलांत दिंबेर पडून सदांय मागतलो म्हणटा आनी एकलो कैदी ताका तमाशे करतालो. वो दिंबेर पडोवन मागतना तो आनी एकलो कितें म्हणटात खाटोर म्हण असो विद्रूप कितें म्हणटात धारून काळजसो आनी एकलो कैदी जे तमाशे करतालो. तूं मागताय दिंबेर पडोवन हात उखल मागताय तुजो देव कितें तुका हांगाच्यान भायर व्हरता म्हूण चिंताय गी म्हणून ताजी केळकुलां करतालो. ताका आवो कैदी म्हणटालो ना म्हजो देव म्हाका भायर व्हरता म्हणून हांव मागना पूण म्हाका म्हज्या देवान हांगा कित्याक हाडला म्हणून जाणा जावंक हांव मागता म्हणालो. हांगा ताणें म्हाका हाडला जाल्यार ताजें एक योजन आसतलें कित्याक म्हाका हांगासर ताणें म्हळ्यार सोम्याचे उतर परगट करच्या सेवाकाक धरून भितर घाल्लो. आतां जायते भितर आसात आमकां कळीत ना. आमी स्वतंत्र जावन हांगा देवाचें उतर दिवन आसा. पूण आमच्या नॉर्थ भारतांत उत्तर भारतांत जायत
ते देवाचे सेवाक बंदेंत आसात पूण हो सेवा कितें म्हणालो म्हाका सरसपणान भायर काडीचे म्हणून हांव दिंबेर पडना म्हाका सरसपणान हांगा हाडिल्लो उद्देश कितें म्हूण जाणा जावंक हांव सरसपणाक उलो मारता म्हणालो तो देवाच्या योजनान तुका भरती करता जाल्यार तोच सांबाळटा भाव म्हणून तोच तुज्या आदाराक येता पळया सांडशीन केल्ल्या वस्त्रा भाशेन ते जोरोन वेतले वय तुजेर उपराटलेले तुजेर अपराध मांडलेले सांडशीन केल्ल्या वस्त्रा भाशेन ते जोरोन वेतले तुम्ही पळयलें वस्तूर सांडशीन कावचें सबार तेंपा उपरांत वर्सां उपरांत काबाटांतले वस्तूर तुमी काडला ते सांडशीन केलां तातूंत कितें आसात पण पळ्या बरी दिसना तुमकां या पळ्या बरी दिसना ಎಲ್ಲರ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ದೋಸೆಯಲ್ಲಿ ಐಕಾಲಂ तुम्ही काल म्हणटा ಎಲ್ಲರ ಮನೆ ದೋಸೆಗೆ तांची परिस्थिती तशी जातली सांडशीन केल्ल्या वस्त्रा भशेन तुका म्हाका आमचो तुमचो देवाच्या खऱ्या सेवकांचो तिरस्कार केल्ल्यांची ह्या गुन्यांवकार केल्यार तांकां तांची परिस्थिती तशी जातली म्हणटा देवाच्यो आतां जालें की ना कालच्या दिसा हांवें सांगलां ताका कश्ट दिल्ल्यांचे दोळे सयत उगडापणाचो बुका वसवर 1:7 पळे तो येता कुपा बराबर हर एकलो ताका पळयतलो ताका कश्ट दिल्ल्यांचे दोळे ताचेर अपराध मांडलेल्यांचे दोळे ताका गुन्यांवकार केल्ल्यांचे दोळे ताचेर पडटले ताका कुरसायल्ल्यांचे दोळे ताका जर्मान मारलेल्यांचे दोळे ताचे थिंपी उडयल्ल्यांचे दोळे ताका विनगो केल्ल्यांचे दोळे कुरसाय ताका म्हणून बोब मारलेल्यांचे दोळे कोणाक सगळ्यांचे दोळे ताचेर पडटले आनी संवसारांतल्यो सगळ्यो परसा ताचे खातीर विलाप करतल्यो खंडीत जावन घडटले आमेन आमेन आज ताका उंच उबार लागीना कालच्या शिकवण्यात तुमी आयकला वेमू हांगा ताका कुर्सार केळयल्या रे आज तो उंच उबार लागीना जट्टेच्या सिंहासनाचेर बस लागीना सरपंचीची जट्टी करचो अधिकार ताका लाभ लागीना ताका गुन्यांवकार केल्ल्याची जट्टी कोण करतलो ताका कुरसायल्यांची जट्टी कोण करतलो ताजो तिरस्कार केल्ल्यांची जट्टी कोण करतलो कोण लजेक पडटले तो गी कोण निजायक लजे पडटले देखून तो सांपाल म्हणटा न्ही गालात घरां बरोवन आवसवर 6 आनी 17 कोणेय या फुडा कोणेय म्हाका उपाद्र दिवचे न्ही वळ्यान गी कशें सांगता सोम्यात तो शिकला ह्या फुडां कोणेय म्हाका उपाद्र दिवचे न्ही कित्याक म्हजे कुडीर सोम्या जेजूचे 10 गांव वावयता सोम्या जेजूचे 10 गांव वावयता ताणें सोंसणीकायेन सोंसयल्या बरी हांव सोंसून वेता हांव उपराटना देखून आज भाव भयणीनो आमकां जायते शिकोवंक आसा सोम्यातावन देखून तांकां जेजू कितें म्हणटा आतां फाटी आयच्या शुभ वर्तमानेक आनी मुखार वास जेजू आपल्या कश्टा विशयान मरणा विशयान कितें सांगता आनी आतां मनुश्य पुतान कश्ट सोंसची मातबऱ्यांनी प्रधान याजकांनी आनी शास्त्र्यांनी ताका तिरस्कार करची ताका जिवेशी मारची आनी तिसऱ्या दिसा ताणें जिवंत उठची गरज म्हणून थंय इजाय मारी पातीस देवान पयलेंच कळीत केला आनी हांगा जावच्या पयलेंच जेजू कळीत करता ती इजाय मारी पात सरस्परान कितें जावंक आसा सरस्पर सुसेवा कशें ताका कश्टांत ताका पडोवंक आसा कळीत हांगा ही जावच्या पयलेंच जेजू सांगता कितें सांगता मनशा पुतान कश्ट सोंसची मातबऱ्यांनी प्रधान याजकांनी शास्त्र्यांनी ताका तिरस्कार करची ताका जिवेशी मारची आनी तिसऱ्या दिसा ताणें जिवंत उठची गरज म्हणून तो आपल्या शिसांक शिकोवंक लागलो पयलें सांगता लोकांक सांगोना ते पातयेना हांगा शिसांक सांगल्या रे तांकां आयकोंक नाका कितें म्हणटा पळय मुखली वळ पेद्रू कितें म्हणटा तितल्यार पेद्रू ताका कुशीन आपोवन बेश्टावंक लागलो पळया न्ही खंयचोय शीस आशेता गी एका ताज्या गुरूक हें पळय जायचे म्हणून तुमी आशेतात गी देखून जेजू पयलें सांगतना तांकां आयकोंक नाका पेद्रू जेजूक कुशीक आपोवन व्हरता आनी कितें म्हणटा तितल्यार पेद्रू ताका कुशीन आपोवन कुशी आपोवन बेश्टावंक लागलो बेश्टयता खंय म्हळ्यार मुखेली न्ही लिडर न्ही तूं एकलो जाल्यार कितें आमी नांगी 12 जाण तुजे बॉडी गार्ड
आमी सोडटा हंगी हां कोणी मारूंक आयल्यार आमी सोडटा हंगी तुका मातबारी उपराटल्यार आमी तांकां सोडटा हंगी न्ही पळया पळया हांगा शिसांचें मन कशें आनी जेजूचें मन कशें चीस कशें संवसारी रितीन चिंतात आनी जेजू कशें बापाक मानवाच्या रितीन चिंता पेद्रू ताका बेश्टयतना पण तो पाटीसन आपल्या शिसा मुखार पेद्रूक बेश्टावन म्हणालो आनी वरे विंगड ताका बेश्टायलें पूण जेजू कितें करता शिसा मुखार तो पेद्रूक बेश्टयता म्हजे सरशिलो पयसर सयतना कित्याक शिसा मुखार पेद्रूक बेश्टयता सांगा जेजू शिसा मुखार पेद्रूक बेश्टयता कित्याक उरल्या शिसांनी तशें चिंतचें न्ही उलोवचें न्ही तांकां समजायचें हें काम अशें हांवें मरोन वचो कुर्सार मरोन वचो रगत व्हरोन वचो हें पुराय काम कोणाचें सैतानाचें तशें जाल्यार कोण जिखता जेजू कुर्सार मरोंक नातल्लो तर ताणें रगत व्हरोंक नातल्लें तर सगळ्या मनशाकुळाच्या पातकांक ताणें बलिदान पेटोवंक नातल्लें जाल्यार आज कोण जिखतो आज ह्या बलिदाना वरवीं भाव भयणीन हाजे आदल्या हप्त्यांत आमकां सारकें कळ्ळां ह्या कालच्या शिकोवणेंत ताच्या कुर्साच्या मोरणावर रक्ताच्या वरवणे वरी आमकां आमच्या पातकाचें बॉक्सांनी ताणें जोडून दिलां देखून तो सकड शिसा मुखार जेजू पेद्रूक बेश्ट म्हजे सरशिलो पयस सयताना ते पेद्रू सैतान वय मू न्ही पेद्रू सैतान गे उलयल्लो कोण पेद्रू मुखांत पळयान गे जेन्ना आमी कितें म्हणटात अस्कस जाता भावार्थांत सैतान आमकांच वापरता जेजू विरोध वचोंक जेजू विरोध उलोवंक जेजू क्रिस्त न्ही म्हणूंक जेजू देव न्ही म्हणूंक या जेजू सोमी सोडवंदार न्ही म्हणूंक जेन्ना आमच्या भावार्थांत आमी अस्कस जाता सैतानच आमचे थंय येवन ताजीं कामां करता लिसत राय गे हांगा पेद्रू कसो धरला हांगा सोडूंक नाका ताणें तुका आनी म्हाका आमकां कितें सोडटा कितें पेद्रूकूच ताणें सोडूंक ना सैतानान पेद्रू मारी पातत दिस तुका घडचें नाका पूण जेजू जाना पेद्रू न्ही अस्कस जाल्यार पेद्रूक कोणें हाती घेतला दुसऱ्या शिसांक आडवाटेक व्हरूंक देखून हेरां शिसां मुखार ताका ताकीद दिता म्हजे सरशिलो पयसर सैताना हो उलयला हेरांनी परतून धैर्य घेवचें नाका उलोवंक पेद्रू उलयलो जें कितें उलयलो ताजे विशयांत पेद्रूक ताणें बेश्टायलें देव चिंता तशें तूं चिंतिनाय पळया न्ही मनशांचें योजन दुसरें देवाचें योजन दुसरें आमी वचता न्ही Isaiah 55:8 कितें म्हणटा इसायाच्या बुकांत अवस्वर 50:5 आनी वळ 8 म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्ही मनशांची चिंता आपूच विंगड आमचे संवसारी वडोल वडो बाबा रिक्षांनी स्तुती गायन करतना दोगां दोनयांची सेवा करूंक जायना न्ही देवी आसा दुडवी आसा वय मू वय की न्ही देवी आसा दुडवी आसा पूण दोगांची सेवा करूंक आमकां जायना हांगाय तशेंच कितें म्हणटा म्हजी चिंतना तुमची चिंतना मनशांची चिंतना संवसाराची चिंतना पूण देवाची चिंतना तुका आनी म्हाका आमकां सर्गींचें रास जोडून दिवंक ससण्याचें जिवीत जोडून दिवंक ती चिंतना देखून देव चिंता तशें मनीस चिंतिना म्हजी चिंतना म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्ही म्हजो वाटो तुमचो वाटो म्हजो वाटो तुमचो वाटो न्ही म्हणटा सर्वेस्पर आतां फाटी म्हजे सरशिलो पयसर सैताना देव चिंता तशें तूं चिंतिनाय देवाच्या योजनाक तूं बद्द विरोध देव चिंता तशें तूं चिंतिनाय मनीस चिंता तशें तूं चिंताय उपरांत आपल्या शिसांक आनी लोकांक सांगता आपूण तो म्हणालो कोणी मनीस म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता जाल्यार तो आपणाकच इन्कार करूं आपलो कुरीस उखलून घेवं देखून पळया न्ही देखून संवसाराचो पाटलाव करता जाल्यार तूं कितें आशेवन येता संवसारांत हेरां सांगता सूख संतोश शांती समाधान माझा बरें कर न्ही पण हांगा जेजू पयल्यान सांगता संवसार आनी हांव सांगता वसाना संवसार आनी म्हाका तुमी सांगता व्हरूंक जायना म्हजो पाटलाव करता जाल्यार तुमी असले कश्ट तुमची कंत तुमची बेजारां तुमची इरारां कितें तुमचें चलवण तुमचें निरासपण सकट घेवन तुमी म्हजो पाटलाव करीत आतां कुरीस म्हळ्यार कितें वजें वय मू वजें म्हळ्यार कितें बर वय म्हूण जावं प्रो कुर्साचो एक गुर्त
न्ही भरादीक कुरीस ताच्या खांद्यार दिलो वय मू पूण तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत कुरीस म्हळ्यार कितें हांगा वस्ते रेत्रे वेळार केदाळ संख्या आसा रितेरीच्या सुरूच्या दिसा आयिल्ल्या वेळार जड जड जावन येतात व्हडलें वजें काणयोन आयिल्ल्या बरी म्हळ्यार तांच्या तोंडार आसोय नात पर्स जळिना देखून हांवें म्हणजे सोंडां काणयोन येतात कितें मुसुंडां काणयोन येतात कितें मुस्कारां काणयोन येतात म्हणून देखून आतां सांगलें म्हणून तुमकां वस्ते रेत्रे मोडना म्हणा नाका सुरू येताना व्हडलें वजें माथ्यार आतां व्हडलें वजें व्होंवन आयिल्ल्याचें वजें सकला दवरतना वजें माथ्यार आसतना कसो दिसता तो सुबीत दिसता कसो दिसता वय मू हांगा गोमटी मुटकेल्ली आसता वय मू सकला दवरल्या उपरांत वय की न्ही तशेंच हांगा रेत्रेक आयल्या वेळार सुरूच्या दिसा तशेंच जड जड मागीर सगळें हाळू केल्ल्या उपरांत हाळू केल्ल्या उपरांत निमाण्या दिसा उडोवली हांगा प्रस्ताव काडलो कितें आतां मुसुंडां आशिल्लीं मुस्कारां आशिल्लीं सोंडां आशिल्लीं तोंडां जावन परजळटात मुखामळां जावन परजळटात कित्याक हाळू जाल्ल्या वेळार न्ही कोणी पयलें पळय हांगा भायर आसान मुंडास दवरताले आनी मुंडास दवरल्या उपरांत वजें सकला दवरलें तें भायर आसान पुसिल्ल्या उपरांत शॉल खंय घालताले कांद्यार गेल्ल्या उपरांत तोंडार पूण माथ्यार वजें आसतना आसू येतात ये साहेब येपटी सकला दवर साहेबा तिका हात दे साहेबा उखल साहेब तिका नाका जेजू म्हणटा तुमी म्हजो पाटलाव करता जाल्यार तुमचो कुरीस काणयेन म्हजो पाटलाव करीत न्ही संवसाराक आशेव न्हू संवसाराचें सूख आशेव न्हू कित्याक पयलें तुज्या आनी पयलें ताणेंच कश्ट वयल्यात कश्ट सोंसल्यात वजें वयलां बरो दी कुरीस म्हळ्यार सर मनशा कुळाची सर पातकांत आनी आपणाचेर घेवन तो कालवार पुरो सोडून गेला देखून तो तें वजें वयना जाल्यार भाव भयण आमकां ना आतां तुज्या म्हणजे आमच्या संवसारीक जिवितांत हर एकल्याक एक वजें म्हणल्यार आसा की ना जबाबदारी म्हणल्यार आसा की ना कर्तव्य म्हणल्यार आसा की ना सुकूत गी सुशेगाद गी गोंयकारां भशेन सुशेगाद तांचे दादले मात्र तांचे बायल पळयात थिंग गोंयां खोरें पिकास घालून ती काम करतात आनी हे बरें एक न्ही हात पांय सोडून पूण केदोळ सर देखून तसलें जिवीत न्ही सुशेगाद न्ही देखून सोम्याच्या सेवेंथ जावन ती सोम्याचो पाटलाव करता आनी जें कितें सोम्याक सोसूंक मेळना भोगूंक मेळना तें तुका सोसूंक भोगूंक मेळटलें हाजे जावन तूं पयस सर नाका हें सुकोवन काणयो पळयनाका आनी सुकोवन काणयो पळयल्यार तूं म्हजो शिस्त न्ही म्हणटा जेजू वास्तीवळ कोणी मनीस म्हजो पाटलाव करूंक कशी व्हरता जाल्यार तो आपणाक इन्कार करूं आपलो कुरीस उखल घेवं आनी म्हज्या पाटल्यान येवं कुरीस काणयोन ती वजें काणयोनच हाळू करता तो खान घेवन येता आनी तूं वजें खान घेवन ये न्ही आतां माथेवाच्या वांजेलांत हांव 11 वळू 28 कितें म्हणटा कश्टांत येयल्यानो येया वजन भोगतेल्यानो येया देतलो वेशे कश्टांत येयल्यानो येया वजन भोगतेल्यान येया देतलो वेशे आतां आयका या म्हजी सरशी सोमेस्त तुमी कष्ट तेल्यानो आनी वजन काणयोनूच येया वजें काणयोनूच येया तुमचें कितें आसा अकमान घेवनूच येया सगळें कितें आसा पाताक घेवनूच येया आनी हांव तुमकां विशय दितलो जेजू अशें आयिल्ल्या उपरांत हांवें हाज्या पयलीं सांगलां तूं नितळ जावन जेजू अशें येवचें न्ही जेजू अशें आयिल्ल्या उपरांत तुवें हाळू जावन जेजू अशें येवचें न्ही जेजू अशें आयिल्ल्या उपरांत तुवें हाळू जावचें तुवें पवित्र जावन जेजू अशें येवचें न्ही पातकी जावन जेजू अशें येवचें जेजू अशें आयिल्ल्या नंतर पवित्र जावचें सभा जाणांक तें कळीत ना जेजू अशें आयिल्ल्या वरवीं पातकी आसलो कितें जाता पवित्र ह्या भाग्यवान जाता तुजो शिस कोण जाता तें सगळ्यांक कळीत आसा म्हजो शीस जावच्याक घे कुरीस तुजो पूण सबारपटी आमचे कुरीस घेवन येवच्या बदला आमी दुसऱ्यांचे कुरीस घेवन येता दुसऱ्यांचे दुस्सोने दुसऱ्या विशयांत आमकां कितें अभिप्राय देखून जे सशेतान तुकाच घेवन ये आनी तुजी कितें कळत आसा बेजाराय आसा ती घेवन ये
आनी तो तुका सुटका दितालो. आं मुखार. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता. निंगी संवसारांत आमकां तेंचें निंगी आमी जीव वाचोवंक सोदचें. हर एकलो संवसारांत आमी शाश्वत गे सदांकाळ गे ससनाक आमी संवसारांत जियेता गे. आज कितले पुढे सांगल्यार आतां साबार जाणांक तांचो जीव वाचोवंक मात्र एक कितें म्हणटात तीव्र शिवाय याद कितें म्हणटात ते अत्रेक शिवाय आत्म वाचोवंक कोणाक नाका. पिडायली जीव वाचोवंक सोदतात. सगळ्यांक पळय कितले करशितात. पोर म्हाका कोणें सांगलें कितले दीस तें आस्पत्रेंत आसून पुराय करशिल्ले लाखांनी लाख करशिल्ले खंय मेलो. आतां त्या पिड्या वरील तूं मरताय म्हण जाल्यार कितें उरता तें आमी राखा जागे नाका. कितें उरता ससनाच्या ससनाक तुजो तो सांबाळी जे नाका. मात्र न्ही ह्या पिड्येक तुवें आसले पयशे पुराय घालले ते पयशे खाली जातात उरता ते ताच्या बदलाक. आतां तुवें कितले डायलिसीस करून कितले किमो दिवन कितलेय तुवें वखद करून कितल्या डॉक्टरांशी कितल्यो आस्पत्रे बदलेले आसले पुरे पयशे खाली जातात वय मू. आनी खंडीत तुका कळीत आसा इतले पयशे खर्च रे तूं बरो जायना वय मू. पयशे कित्याक खर्चीचे. मागीर बायल वाटेर पडटात भुरगीं वाटेर पडटात ती पिड्यान पडटात परतून तांकां मागीर ती आसरो सोदतात. देखून तो कितें उपकारता मुखार ऐका कितें उपकारता सगळो संवसार जिखून तुजो आत्मा होगडायलो तर ऐका. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता. जो कोण आपलो जीव म्हजे पासत आनी सुवार्ते पासत होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटयता. तूं जीव सुवार्ते पासत देवाच्या रासा पासत होगडायता जाल्यार खरेंच तुजो तूं जीव वाटयताय. पळय न्ही हें उतार सिके सीदा तुमच्या मतीन कसं या. तुजो जीव सुवार्ते खातीर तूं वाटयताय. तुजें जिवीत जेजू खातीर तूं जियेताय. सर्गीच्या रासा खातीर तूं सगळें तुजें आसलें सगळें हें जिवीत तूं जियेताय तर तूं तुजो जीव वाचयताय. खंय राखोन आसा तुका खंय राखोन आसा महिमेचो कुरो. पावलोन सांगून हांगी तिमोथीक बरोवन म्हजी दाव हांव धांवलां म्हजें झूज हांव झुजलां म्हजो वार्त हांवें सांबाळ्ळा. आतां म्हाका नितीचो ऐका तिमोथी बरयलें दुसरें पत्र वचवर 4:7-8 2 Timothy chapter 4 verse 6 to 8. हांव आतां म्हाका बालिकसो बेटोवचे स्थितीर पावला. पळय न्ही तो मरता म्हणली ताका कंत न्ही. आतां हें पळय सगळें जाल्ल्या उपरांत इतलो वावर केल्ल्या उपरांत सुवार्ता परगट जाल्ल्या उपरांत तो कितें म्हणटा आतां म्हाका समेक बली कशें बेटोवच्या स्थितीर पावलां. हांवें वेसो वेळ लागीं पावला. खंय वेसो सुवार्ता परगट करून जाल्या कितले कडेन एफेसांत खंय कोरिंतांत गलिलियांत सॉरी गलात घरांक न्हू तेसलोनिका घरांक वय मू कितले कडेन रोमा घरांक आनी खंय कोलोसे घरांक तेसलोनिका घरांक तिमोथी फिलिपी घरांक सगळ्यांक सुवार्ता परगट करून जाल्या. आतां तो म्हणटा म्हजो वेसो वेळ लागीं पावला. म्हजो कुरीस हांव वावोन सुवार्ता परगट केल्या. म्हजो कितें जाता म्हजो वेसो वेळ लागीं पावला आनी म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. खंयचें झुजला तो आत्मीक झूज झुजोंक तयार जाय. झुजाका वाचनेसोन आयते आत्मीक झूज झुजोंक तयार जाय. झुजाका वाचनेसोन आयते आमी झूज मारूया आमी झूज मारूया आमी झूज मारूया होनी देवाचे राज. आमी झूज मारूया आमी झूज मारूया आमी झूज मारूया होनी देवाचे राज. देवाच्या राज्या खातीर तूं जियेता जाल्यार तुजें कितें जिवीत व्यर्थ न्ही. देखून मुखली वळ सांगता कितें उपकारता सगळो संवसार जिखून मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जोडलोच म्हणया हातूंत तर ताका कितें फायदो. न्ही सगळो संवसार जिखून मुखार वास. आपलो जीव पाटी जोडूंक मनीस कितें दिवंक सकत. ह्या अविश्वासी पातकी काळार जो कोण म्हाका आनी म्हजे शिकोवणेक लसता ताका मनशापूत बागेवून देवदूता सांगता आपले बाबाचे मायमेन येवच्या वेळार लसतलो. कोण जेजूक लसता आनी ताच्या शिकोवणेक लसता. आज देखून ताणें सांगलें भावार्थ तुका उत्पन्न वयत जाल्यार जेजू विशयांत खात्री तुका उत्पन्न जाल्यार वयतर आज आमी त्या साक्ष कितें म्हणटात भावार्थाक साक्ष जायचे स्वताक साक्ष जायची. माथ्या वचो वांजेला वचो 10 आनी वळ 32
33 कितें म्हणटाय का मॅथ्यू 10:30-33 मॅथ्यू 10:30-33 देखून मनशा हुजीर जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून परगडता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगडटलो. पळया न्ही जेजू विशयान तुका एक खात्री जाल्या तर भावार्थ उपजाला तर कोणाय मुखार तुवें सांगूंक जाय म्हजो जेजू म्हजो स्वामी. सांगूंक जाय जेजू तें म्हाका जिवीत लाभला, जेजून म्हाका धैर्य दिला, जेजून म्हाका बळ दिला, जेजून म्हाका जिवीत दिला. देखून धैर्यान सांगूंक जाय आज हांव कित्याक धैर्यादीक, हांव कित्याक सुटसुडीत, म्हाका कोणाची भेना भिरांत ना. कित्याक आज हांव कित्याक शांत समाधान, हांव आज कित्याक इतलो म्हळ्यार सगळ्यां मुखार उबें रावन उलोवंक की म्हाका धैर्य कोणें दिलां. सुटसुडीत कित्याक खरान कोणें केला तुका तसो. देखून मनशा मुखार पूण मनशा हुजीर जो कोण म्हाका नाकारता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय नाकारतलो. देखून आमकां लज दिसता जाल्यार जेजू विशयांत उलोवंक धर्मा विशयांत उलयनाकात, खंयच्या साबे विशयांत उलयनाकात, खंयच्या सेवाका विशयांत उलयनाकात. वडवीक उलयता तो वडवीक उलयता तो कोरिंथकारां पयलें पत्र 1:31 1 Corinthians chapter 1 and verse 31 पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा वडवीक उलोवंक सोदता तो वडवीक उलोवंक सोदता सोम्याची वडवीक उलोवंक सोम्याची वडवीक उलोवंक. देखून तुमी केदाळ वडवीक उलोवंक खुशी व्हरता जाल्यार सोम्याची वडवीक उलया. गायन करूंक खुशी व्हरता जाल्यार सोम्याची गायनां करा. जेजू म्हजो देव, जेजू म्हजो देव म्हाका दिता, कश्टा दुखान पावता म्हजो देव निवारता. जेजू म्हजो सगळ्या काळजान मोगताचो करता, सगळ्या मनान हांव ताका सत मानता, सगळ्या सक्त्यान हांव ताका नावाडटा, सगळ्या आत्म्यान हांव. जेजू म्हजो जीव, जेजू म्हजो जीव म्हजे थंय तो रावता, जेजू म्हजो जीव म्हाका तो चलयता, जेजू म्हजो जीव म्हजो पोस्तो करता, जेजू म्हजो जीव सगळ्या काळजान हांव ताजो करता, सगळ्या मनान हांव ताका सत मानता, सगळ्या सक्तेन हांव ताका नावाडटा, सगळ्या आत्म्यान हांव. देखून आतां जेजूक तुवें खरेंच वळखलें जाल्यार कशें जेजू जियेलो. जेजून मोग केलो मनशा कुळासो, ताणें त्याग केलो आपल्या कुशीचो. जेजून मोग केलो मनशा कुळाचो, ताणें त्याग केलो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो. देखून जाकोब सांगता जें कितें जेजून सांगलें त्या प्रमाणे ताणें केलें गी ना. खाली उलोवन गेलो गी ताजें तें सकट संपदलें गी ना, संपूर्ण जालें गी ना. देखून खाली उसारल्यार पावना. नॉट युअर वर्ड्स लेट युअर वर्क्स स्पीक म्हणटा जाकोब आयच्या दुसऱ्या वचपांत अवस्व 2 ऐका आनी वळूंक 14-18 पर्यंत. करण्या विणय भावार्थ व्यर्थ. करण्यो साबार पडी आमी उलोवची गरजच ना. देखून हांवें तो दाखलो दिलो बाबा लॅन्सिसो, तो उलोवंक वचना. कांय बरी बरयता आनी बरी अर्थ बरीत जायते जावन शांत आसात, उलोवंक वचनात. पूण ताच्यो करण्यो आनी कोण बडबडतात पळय लट्टपट्ट ते कांय करनात. देखून आमचे शिकोनदार हांगा मात उलयतात भायर तुमचे कडेन कोणा कडेन लट्टपट्ट करूंक उलोवंक या आसूंक नासूंक कोणी येना. ते आमचें काम मात्र पळयचें तुमी. आमचें म्हणून न्ही, सेवेंत असले हर एकल्याचें उलयचें म्हणना, काम केल्यार कळटा ओय कशीं सेवेंत समर्पीत जाल्यांत म्हणून. करण्यो. म्हज्या भावा भयणीनो, आपणाक भावार्थ आसा म्हणटलो एक मनीस आसा म्हूण चिंतया, पूण तो बऱ्यो करण्यो आदारिना जाल्यार ताका ते कित्याक उपकारता. देखून तुज्या करण्या मुखांतर लोक तुका परखीता.
तुझं भावार्थ आय बिलीव म्हळ्यार यू डोंट लिव ओन्ली बिलीव. देखून करण्यो तुज्या उतरांत, तुज्या सालींत, तुज्या करण्यांत तें दिसून येची. आनी तसलो भावार्थ ताका बाचाव करूंक सोदतलो की जाकोब म्हणटा तो भावार्थ तुका आनी म्हाका आमकां बाचाव करूंक शकना. भावार्थाक साक्ष म्हळ्यार कितें उतार सांगता तशें जियेच. वय शब्द कितें जालो? मनीस जालो म्हळ्यार जिवीत जालो. देखून हर एक जी शिकोवन आमी आयकल्ली ती आमचें तें कितें जायचें? जिवीत जायचें. आतां पवित्र आत्म्याची 9 फळां आमी आयकल्ली वय मोगा विशयान. तो मोग आमी आयकला पावना. तो आमचें तें कितें जायचें? जिवीत. संतोश आमचें तें जिवीत जायचें. स्वदमान आमचें तें, सोसणीकाय आमचें तें, खालतेपण आमचें तें, सादेपण आमचें तें कितें जायचें? दिसून येचें. जिवीत जायचें म्हळ्यार आमच्या करण्यांनी दिसून येचें. आनी कोणी भाव वा भयण विणगी आनी दिसपट्टो ग्रास नासतना उपाशी पडल्यांत म्हूण चिंत्या. तुमचे मदलो एकलो तुमकां बरें मागता. उबेचें कितें आंगार घाला आनी पोटभर जेवा म्हणून तांकां उतरांनी मात्र सांगून तांच्या कुडीच्या गरजांक पावना जाल्यार खबर पडटी आमी आमच्या भावार्थान कितें म्हणटा मागता आमी गेट वेल सून बरो जा म्हणून सांगता. आतां बरो जायत जाल्यार जावं पुरो ताका डाक्टराचें वरीचे जावं पुरो ताजो करसेल्लो पळयचे, ताका वखदां केल्ले कुमो करीचे. देखून तुमी कार्याक गेल्या वेळार बरो व्हडल्या व्हडल्या कार्याक गेल्या वेळार कावारण दितात वय एका पिडेस आसा गेल्या वेळार कावारण मरून आसा ताज्या बेड्डा कडेन की थंय ताज्या उशा पोंदा दवरणे कित्याक आस्पत्रेचो खर्च वय की न्ही तितलो आसा. आतां आमची भयण जसिंता थंय एडमीट जाली वय 30,000 ताका खर्च आयलो. ताका दिवंक जावना पण हांगा आमी एक उलो दिलो जायत्यांनी ताका कुमोग केली. आमची लिल्लीबाई तिजो इपोतू थंय इगर्जीन काम करतना सगळे इगर्जी सांगाता मेळ्ळ्यार कुटुंबाच्या सांगाता मेळ्ळ्यार ताका आदार दिवेत जाल्यार हांगाय ती हांगा मागण्याक येता म्हूण नेंगी तिजी कंत दूख बेजाराय घेवन हांगाय सकडांनी कोणाक दिवंक जातात आनी आदार दिलो. ना आमी मागता तुज्या पुताक तो बरो जातलो म्हळ्यार हांव सांगचें कितें म्हळ्यार हाजे पयलीं हांगा तें उदारपण दाखयलां. देखून आमचें तें उतार कितें आमी आयकता हांव खंयच्या रितीन आमचे कडेन आसा जाल्यार तें उदारपण आमी दाखयसी. देखून भुकेल्ल्याक तूं जेव पोट भरून जेव म्हळ्यार जायना ताका भुकेला तर भुकेल्ल्यांक खावंक दिया जेवंक दिया विणग्यांक पांगरोंक दिया अनाथांक आसरो दिया वय देवाची उतार सांगता. त्या दाळ मात्र आमचो भावार्थ. आनी भावार्थाची गजाली तशीच भावार्थ सोवें बऱ्यो करण्यो आसल्या शिवाय तो भावार्थ जीवनांतलो म्हणयेत. देखून आमच्या भावार्थाक आमचे करणे जायचे. साबारपणान सांगलां आमी हांगा मागण्याक येता भायर येताना आमी एकामेकाच्या गरजान पावना थंय बसार सिटी खातीर झगडटा. हांगा खंयचे कार या बायक काडटाना रांदचे तुका काडूंक जाय दिसाना तशें म्हणून भोव मारता तशें. तरी पूण कोणी एक मनीस म्हणूंक पुरो एकल्याक भावार्थ आसा आनी एकल्याक बऱ्यो करण्यो आसात. त्या मनशांक म्हजी जाप ही म्हज्यो बऱ्यो करण्यो दाखोवन म्हाका भावार्थ आसा म्हूण हांव रुजू करतां. कळ्ळें न्ही एकलो कितें म्हणटा म्हज्यो बऱ्यो करण्यो दाखोवन हांव म्हाका भावार्थ आसा म्हूण हांव रुजू करतां. पूण तूं कसल्योच बऱ्यो करण्यो नासतना तुका भावार्थ आसा म्हूण रुजू करून दाखय. देखून भावार्थ वाऱ्यार न्ही भाव भयणीनो आमच्या फातयेन एक आमच्या भावार्थाक साक्ष म्हळ्यार एक गुर्तू रुजवात. आतां जेजू पिलाताक येता म्हणालो हांव सताक रुजवात दिवंक आयलां वय हांव राही न्ही हांव जल्मालो सता खातीर वय ती वळ वाचून काड जुवान संवंजेला वसर 18 वळ 30 आनी 7 जॉन 18:37. तशें जाल्यार तूं एक राय विचारलें पिलातान जेजून जाप दिली हांव राय म्हूण तुवेंच म्हणलें. हांव राय न्ही राया बरी आमी कांय अधिकार चलोवना. सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम. ह्या पासत हांव जल्मल्लो ह्या पासत हांव संवसाराक आयलां. सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रती एकलो सत उलयलो मात्र न्ही सताक ताणें साक्ष दिली रुजवात दिली आनी सता खातीर तो कुर्सार मेलो. देखून भाव भयणीनो जो संदेश आमी दिता त्या संदेशाक आमी कितें जायचें दाखलो जायचें उदाहरण जायचें. त्या दाळ मात्र आमचें उतार कितें जाता हेरांक तें सत म्हणून कळीत जाता मात्र न्ही त्या दाळ मात्र आमकां जिवीत लाभता. कशें जेजून पळय जें कितें ताजे विशयान सांगलें तें सगळें संपूर्ण जालां. तो कश्टाला वय ताणें सोसून व्हेलें वय पूण ताका तसोच सोडूना. बाप ताच्या आदाराक येयलो आनी ताका हाती उंच उबारला आनी सर नांव प्रस्वर्ते नांव दिलां आनी सगळ्या सर्गार संवसारांत पाताळांत असल्या सर्वांनी ताजे मुखार सरपडत जाय म्हणून बापान खुशी व्हेले.
कित्याक ताणें हर एक उतार उतरा प्रमाणे तो जियेला देखून तुजें म्हजें आमचें जिवीत देवाच्या उतरां प्रमाणे जावं देवाक मानवाल्लें जावं मात्र न्ही तुजें म्हजें आमच्या बऱ्या जिविता मुखांतर देवाची खरी वळख जायत्यांक जावं म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. Liko घेऊन आम्ही आयल्या बापा मोकळून दिता त्यो तुका भक्तीपणाचो भुरगो बापा स्वीकार तो करे बापा काणिको घेऊन आम्ही आयल्या बापा मोकळून दिता त्यो तुका भक्तीपणाचो भुरगो बापा स्वीकार तो करे बापा. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या निकेपच्या देवाक सदीच पौज मानून घे. सर्गीच्या आबो मोगळा बापा ह्या उंड्या वायना सवय आज आमकां आमी तुज्या हातान दवरता आनी तुज्या उतराक साक्षावन जिवंक आनी त्या उतरा वरवीं आमचो भावार्थ आमच्या करण्यांनी दाखोवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदरान ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो हो काही दोन्ही तिसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडूनच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कोट घेतल्यान तो मनीस जालो आमचे खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचे जैत व्हरून पुना जिवंतपण ताणें उगड्या पेंग केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कितने खास ताळ्यान आमी गायता पवित्र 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 दळबानसो सर्वेस्पर सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा ओ सर्गी तुकाचे ओ सर्गी तुकाचे ओ सर्गी तुकाचे सर्वेस्वराचे नावी येता ताकाचे जय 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 ओ सर्गी तुकाचे ओ सर्गी तुकाचे ओ सर्गी तुकाचे बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्मरान सुसुकवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो ती समर्पणची तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समज घेयात आनी आतलें पियेत ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी करारचें रगत पातकाचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासो तांचे समज मनशां पासो ते वारोवतले
हे तुम्ही म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सगट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणासून ताच्या पुन्हा जिवंतपणासून मी भक्ती उडास करता. हांव जिवत सोडी सोडूची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगसवतेला आमकां समेस्त तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराके प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे समजे देव पर जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता समी सोडवून दामोळ कल्ल्या बावट नासो आमचो बावट गट कर तिरकर त्या सेवकोटान आमी जे शंकर आनी तसो दैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडा शंकर. पुनः जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणींचे दुखाक क्लूत कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकां मरे देवाची म्हाज्या सांगाती बगेन धर्मदूतान सर्व कळ्ळें तुका मनवल्यां तर सगळ्यां भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या समिया सोडूंदरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें ते प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या बक्षिता तशें तुमची पदकां बगोस आनी आमकां तूं ताळ्यान पडोवंक दिनाका पण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतल्यान वरांतले अवघडांतले सैतानाच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मरणांतले सर ताच्या कोटेपणांतली वडण्यांतले ताळण्यांतले पदकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशांतले मारे कारकेसे पिडेशेडले सर ताच्या काळोखाच्या सक्तांतले सर रितीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशलकाय तशें ल्हानवी काय तुमकां दी. सर्गीच्या भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्त जेणे भरोशान हत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पदकांतली तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदविनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर आनी आमच्या बावर्ताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाण तिका आनी आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुजी येता राजभर चलयता ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोम्या आसूं. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वेता हांव ती आमच्या जट्टेनी कॅस तडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडे बलाकीन वखद तेंचा पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. तुज्या कासूत्र म्हाका बलाकी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू. आमीन. Gesù muso somi, Gesù muso dani, Gesù muso somi, Gesù muso dani. Modello giudello, sadat muso postello, modello giudello, sadat muso postello, eklos muso somi, eklos muso somi. Muso Gesù, muso Gesù, muso Gesù, muso Gesù, muso somi, muso somi, muso somi, muso somi, muso Gesù, muso Gesù, muso Gesù, muso Gesù, muso somi, muso somi, muso somi, muso somi. Gesù muso goli, Gesù moji sawi, Gesù
मुजो गवळी जेजू मोजी सावळी धैर्य दिलो बळ दिलो सदांच म्हाका सांबाळलो धैर्य दिलो बळ दिलो सदांच म्हाका सांबाळलो एकलोच मुजो धनी एकलोच मुजो धनी मुजो जेजू मुजो जेजू मुजो जेजू मुजो जेजू मुजो सोमी मुजो सोमी मुजो सोमी मुजो सोमी मुजो जेजू मुजो जेजू मुजो जेजू मुजो जेजू मुजो सोमी मुजो सोमी मुजो सोमी मुजो सोमी जेजू मुजो निस्ते जेजू मुजो निस्ती जेजू मुजो निस्ते जेजू मुजो निस्ती जीव दिलो श्वास दिलो म्हाका ताचेर रूप दिलो जीव दिलो श्वास दिलो म्हाका ताचेर रूप दिलो एकलोच मुजो सोमी एकलोच मुजो सोमी मुजो जेजू मुजो जेजू मुजो जेजू मुजो जेजू मुजो सोमी मुजो सोमी मुजो सोमी मुजो सोमी मुजो जेजू मुजो जेजू मुजो जेजू मुजो जेजू मुजो सोमी मुजो सोमी मुजो सोमी मुजो सोमी प्रार्थोया सर्गींच्या भोवमोगळा बापा वर्तो संतोष आज आमकां तुझ्या पुता जेजू थंय सर्गींच्या राजाचे सरगोट मेस्तर सदां तुवें आमकां कळीत केलें मात्र न्ही ताजे तावन तुवें आमकां जिवीत जोड दिलां देखून ह्या जिविताक आमी साक्षावन जियोंक आनी आमच्या करण्या मुखांतर आमचो भावार्थ दाखोवंक तूं आमकां कृपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवीन सर्वेस्पद तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयण्यांचेर सेवा दितल्या सेवकांचेर हांगासर येवन जेजूक वळखून क्रिस्ताची म्हणून क्रिस्ताक स्वीकार केल्या सर आमच्या भाव भयण्यांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वचून ह्या क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची वडका